बहिणीनो लाना वडानो मेळूक येया जेजू सोमिया भावा बहिणीनो लाना वडानो मेळूक येया जेजू सोमिया हसून येयात नसून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येयात नासून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया जेजू आमचो सर्वांचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू नेट्या बाळाचो जेजू सर्व काळाचो जेजू आमचो सर्वांचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू नेट्या बाळाचो जेजू सर्व काळाचो भाव बहिणीनो लाना वडानो मेळूक येया जेजू सोमिया भावा बहिणीनो लाना वडानो मेळूक येया जेजू सोमिया हसून येयात नसून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येयात नासून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया जेजू पुत देवाचो जेजू ख्रिस्त सर्गीचो जेजू सोमी पाक्यांचो जेजू मेस्त्री भुरग्यांचो जेजू पुत देवाचो जेजू ख्रिस्त सर्गीचो जेजू सोमी पाक्यांचो जेजू मेस्त्री भुरग्यांचो भाव बहिणीनो लाना वडानो मेळूक येया जेजू सोमिया भावा बहिणीनो लाना वडानो मेळूक येया जेजू सोमिया हसून येयात नसून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येयात नासून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येयात नासून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येयात नासून येयात ऐकूंक येया जेजू सोमिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो आमचे एक वट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानं आणि भयण्यानो तुका आणि म्हाका आमकां हर एकल्याक हांगासर आयिल्ल्यांक कितें उचित धर्मार्थ मेळ्ळा खावंक न्ही जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक कितें मेळ्ळा या कोण मेळ्ळा आनी कसो मेळ्ळा जेजू मेळ्ळा वय पूण कसो मेळ्ळा ताच्या सुवार्ते मारिपात मेळ्ळा आतां मेळूला आमी आमकांच दोन घेजे न्ही हेरांक आमी दिसय की नाका कशें दिवयेत सुवार्ते मारिपात जशें तुका मेळ्ळा म्हाका मेळ्ळा आमकां मेळ्ळा त्याच मापान जेजू हेरांक मेळ्ळा अशें एक सुवार्ता ती सुवार्ता दिवंक आनी जेजूची वळख आमकां मेळिल्ली हेरांक दिवंक आमी सुकल्या तर जेजू लागचें बक्षान मागया आनी एकामेका लागचें बक्षान मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना मागता सर पदे दादी आमचे काकळोत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो Somia kakluto, somia kakluto, Krista kakluto, Krista kakluto, somia kakluto, somia kakluto.
ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्वद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकळता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्फोटा सोम्या देवा देवाची श्री तू संसाराचे पाप काढताय आमची जागृत तू बापाच्या तुझ्या बसलाय आमचे मागे मानवती दिव्य पवित्र सांगती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गींच्या बो मंगळ बापा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या त्या स्वार्थे मारी पा तुझी खरी वळख आमी जोडल्या आमकां मेळिल्ली तीच वळख आमी हेरांकी दिवंक त्याच सुवार्थे मारी पात तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताक ह्या संवसारांत धैर्यान परगट करूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे पेद्रूचे पहिले पत्र अध्याय 5 वोळ 1 ते 15 पर्यंत 1 Peter chapter 5 verse 1 to 15. देवाचो हिंड आता तुमचे मध्ये असल्या वडिलांक हांव ही बुधबाळ सांगता हांवूय तुमचे बरी एक वडील आनी क्रिस्ताच्या कश्टांचो साक्षीदार फुडें उगडापी करूंक आसचे महिमेंत तुमचे सवे एक वांटेली तुमचे ताब्यान दिल्ल्या देवाच्या हिंडाक सरया देवाचे खुशे प्रमाणे ताची जतन घेया पूण कायद्याच्या बळान न्हय बगर संतोषान तुमकां मेळूंक आसचो फायदो चिंतून न्हय बगर काळजाच्या उदारपणान तुमचे जतनेक दिल्ल्या हिंडाक तुमी कठिनायेन चलोवचे न्हय बगर तुमीच बरी देख दिया हाचे वरवीं श्रेष्ठ गवळी प्रत्यक्ष जावच्या वेळार केदींच भावानात आसलो महिमेचो मुकुट तुमी जोडूंक पावतल्यात तेच परी तुमी तरणाट्यानो तुमच्या वडिलांक खाल जाया तुमी समेस्त ल्हानविकाय पांगून एकामेकाचे सेवक जाया पवित्र पुस्तक म्हणटा देव हंकार्यांक पयस करता पूण खालत्यांक आपली दया दाखयता देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता जागी जाया जागृत रावा तुमचो वयर देंवसार गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचे म्हूण सोदून भोंवता भावार्थान थीर रावून ताका तुमी मुखार रावा संवसारान सगळ्यान शिंपडल्या तुमच्या भावा भयणींकी तसलेंच कश्ट सोसूंक आसात म्हूण उगडास दवरा पूण तुमकां जेजू क्रिस्त थंय सासणाचे महिमेक आपोवणे दिल्लो देव सर कुरपेचो दातार थोडो काळ तुमी कश्ट सोंसल्या उपरांत तुमकां नव्यान समाधान दितलो आनी तुमकां थीर आनी घट करून स्थापीत करतलो ताका महिमा आनी पदवी सासणाच्या सासणाक आमेन म्हजो विश्वासी भाव म्हणून हांव लेखता त्या सिल्वानाचे कुमकेन ही थोडी उतरां हांवें तुमकां बरयल्यात हीच देवाची नीज कृपा म्हणून उतरांनी रुजवात दिवन तुमकां धैर्य दिवचोच म्हजो इरादो तर हे कृपेन थीर रावा तुमचे बराबर विंचून काडिल्ली बाबिलोनांत आसा ती पवित्र सभा तुमकां सन्मान पाठयता म्हजो पूत
मारकी तुमकां नमान करता. मोगाच्या उम्यान एकामेका नमान करा. क्रिस्ता सवे आसल्या तुमकां समेस्तांक समाधान लाभूं. आमेन. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. उतर तुझी सुमिया दिवो मोजा मेटा प्रकाश पंकोन मोजा निस्वार्थ्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. मार्कासो शुभवर्तमान आणि अवस्वर 16 वळ 15 ते 20 पर्यंत. मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 16 वर्सेस 15 to 20. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या स देशांनी वसा आनी स रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. जो कोण सत मनिना ताचेर कॅसेचें फर्मान पडटलें. सत म्हणटल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देवसा सोडयतले. नव्या भासांनी उलयतले. सोरोप हातान धरूंक शकतले. आनी मारेकार कसलेंय वीख बी ते पियेती जाल्यार तांकां तें बादाक जावचें ना. आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्याचे सर्गार उबान घेतलो. ते देवाचे उजवे कुशींत ताणें बसका घेतली. पूण ते 11 जण भायर सन वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले. आनी सोमी तांचे सांगता वावुरलो. आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या खुणांनी तांणी तांची शिकवण थीर केली. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. तांच्या प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या खुणांनी तांणी तांची शिकवण थीर केली. तीस शिकवण आयकून जेजूक आनीकी गुंडायन वळखूंक खुशी वाटतल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. कालच सांगासर वस्ते रेतेर अखेर जाली. आनी आदल्या हप्त्यांत ब्रेस्तारा सुरू जाल्ली रेतेर आजुनूय मुखार वचून आसा. आज 8 दीस संपोवन 9वो दीस आनी निरंतर हांगा देवाचें उतर वळोवन आसा. आनी काल अखेर जाल्ले ह्या वस्ते रेतेरेंत आवय आनी धूव आसली. धूव 8वें शिकता. पयलें तें परगांवांत आसली, आतां गांवांत आसा. आवयन म्हळें खंय रेतेरेक येवच्या पयलें, पुत आतां तुका रजा न्ही गे, रेतेरेक या आमी. धूव म्हणाली ह्या म्हयन्यान नाका मम्मा, येवच्या म्हयन्यांत या. येवच्या म्हयन्यांत पळय. ताका आवय म्हणाली खंय येवच्या म्हयन्यांत आमकां परत अवकाश मेळटा गे ना आमी कशें सांगचें पुता. ह्याच म्हयन्यांत या म्हणून तशें दोगांय पावुरलीं. धुवेक येवंक नाका आसलें, येवच्या म्हयन्यांत येवंक जाय आसलें. पूण हांगा आयिल्ल्या उपरांत रेतेरीच्या 4थ्या दिसा म्हाका तें भायर मेळ्ळी आवय आनी धूव. आनी आवय म्हणाली फादर ताका येवंक नाका आसलें. पूण हांगा आयिल्ल्या उपरांत सुरूच्या दिसा तूं आयकतना आनी आयकम जाता खंय ताका. मात्र तें म्हणूंक लागलें
आमच्या पाद्र्याप ह्या भावां बरी कित्याक सांगनात मम्मा म्हणाले काही. आमच्या याजाक ह्या भावां बरी कित्याक सांगनात मम्मा म्हणाले. आनी काल रितीर जाल्या उपरांत परत म्हाका मेळूंक आयली. वरत्या संतोशान म्हणाली, पयले पुटी ह्या म्हज्या तुवेक देवाचें उतर सारकें समजलें फादर. कितें समजलें? आनी पयल्या दिसा तावनूच ताका आयकोवची ती उर्बा ताचे थंय वाडली आनी सडली म्हणाली. प्रेज द लॉर्ड. आनी एक कुटामंगा सगळें कुटां आवय बापय दोगां भुरगीं. एकल्याचें 9th जावन आतां 10th गेलें आनी एकलो धाकटो भुरगो. सगळें कुटाम सांगा आसलें. काल वस्ते रितीर जाल्या आनी उपरांत म्हाका मेळूंक आयलें तें भुरगें 9वी जावन 10वेंत आसलें. आनी म्हणालें फादर मेच्या पयल्या हप्त्यांत हांव रितीर करता. रितीर करता मात्र न्ही, रितीर वेळार म्हाका गायन करूंक जाय फादर म्हणालें. रितीर वेळार एकंतार न्ही, हांगाय येवन गायन करतलें सांगाता रावन ताका गायन करूंक जाय. आनी त्याच भुरग्यान हांगा आराधना वेळार मंगळाराच्या सांजेच्या आराधना वेळार 9वेंत आसलें भुरगें, जेजू म्हाका तुजी सेवा करूंक जाय. जेजू म्हाका हांगास ह्या जाग्यार तुजी सेवा करूंक जाय. उक्त्यान ताणें मागलें. आपणाक मेळिल्लें हेरांनी जोडी जाय म्हणली उर्बा पळया. आपणाक कळीत जाल्लें हांवें तें हेरांकी कळीत करी जाय म्हणली उर्बा पळया. जायतो काळ तावन आमी देवाचें उतर आयकोन आसा. जायत्या वर्सां तावन आमी देवाचें उतर आयकोन आसा. सांगतना फादर जेरी सांगता आमी माटवांत आसल्या म्हणटात. काजाराच्यांनी पयलो माटो घाल रितीर केल्ल्या वेळार म्हणजे भरती 23 वर्सां पयलें 2003 पयलें ते पयलेंचे रितीर मध्ये सुरू करच्या पयलें तें ग्रावंड तयार करन थंय सर माटो घाल्लो आनी 6 म्हयने माटवांत तें रितीर चलतली. आनी त्या दाळतावन आमी आसा म्हणटात. भोव बरें. पूण त्या दाळतावन येदोळ पर्यंत तुका मेळिल्लें कोणाक तुवें दिलां, कोणा सयें तुवें वांटून घेतलां. बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली बाबा एंड्रून. वय मू कितें आपणे जोडुल्लें ताणें ताजे इतल्याक दवरलें गी. दवरलें गी. कितल्या बऱ्या रितीन समजोवच्या रितीन देवाचें उतर खाण काडन जेजू थंय मात्र तें संपूर्ण जालां परिपूर्ण जालां म्हणून दाखोवन दिलें गी ना. आमकां कळी जालें गी ना. तरी आमी आमच्या इतल्या कित्याक दवरून घेता. हाज्या पयलें तुमकां वो दाखलो हांवें दिल्लो. आज परत दिवया कित्याक म्हळ्यार सोम्याच्या उतरांचेर तो ओंदवून आसा. एकल्याक सारकें उलोवंक येना म्हणून ताका खंयसरी कामाक दवरुना. ताका सारकें उलोवंक येना. काल तो भाव आसलो जोयल ताका सारकें उलोवंक जायना. पूण मेटां सोडून सोडून ताका खुशी आसली ना म्हाका फादराक मेळोन तूं वचचें म्हणून दुसरी माळे सोडून आयला. सीधा जाग्यार वाटेर तर ताका सोडूंक जायना. आवयक आनी बापाय सांगून ना म्हाका सोडूंक घरचीच मेटां सोडटा हांगा कित्याक सोडूंक जायना म्हणून तूं सोडून वयर आयला ऑफिसाक. देखून तशेंच ताका सारकें उलोवंक येना. उलयता तिका सवकास. आनी ह्या मनशाचें उलोवणें सवकास म्हणून ताका सारकें उलोवंक येना म्हणून गाग आसा म्हणून कोणें ताका काम दिवंक ना. देखून तो कितें करता एका बायबल सोसायटीच्या ऑफिसाक वता. बायबल सोसायटीच्या ऑफिसाक वचून तो मॅनेजरा मेळटा आनी म्हणटा म्हाका कितें काम आसल्यार दी म्हणून. ताका मॅनेजर म्हणटा हांगा एकच काम पवित्र पुस्तक वाचचें एकच काम बायबल वाचचें काम. तें तुजे वरी जावचें ना. तुका सारकें उलोवंक जायना. तुजे वरी जावचें ना. ना हो म्हणालो ना म्हाका जाता हांव करता म्हणालो. करताय वय हांव करता म्हणालो. तूं कशें करतलो तुका सारकें उलोवंक जायना गाग आसा करताय तूं. ना हांव करता म्हणालो. तरी पळया तूं करता जाल्यार आज काल तुजी परीक्षा करचे खातीर 5 बायबल तुका दिता. ते तूं विकून हाडटाय जाल्यार मागीर तुका कामाक दवरता म्हणालो. वो 5 बायबल काडून घेवन वेता. घरां घरां वेता. दार थापडटा.
दार उक्तें केल्ल्यान कितें जाता तुका शांती जाय तुका समाधान जाय आनी अशें उलोवचें पळयत तेन्ना तांणी वय म्हळ्यार हाजें उलोवचें पळोवन तांकां चड वेळ नाका तुका शांती जाय तर अंतू आसा म्हणलो समाधान जाय अंतू आसा तुका संतोश जाय अंतू आसा म्हणटाना हाजे कडेन उलोवंक गेल्यार आमकां उलोवंक जावचें ना म्हणून हाका बेगीन धाडया म्हणून लोकांनी कितें केलें हर एकल्यान ताजे कडचो पवित्र पुस्तकान गेलो आनी हाका धाडून सोडलें आनी त्या दिसा 5 मात्र न्ही ताणें 20 बायबल विकले हें पळोवन तो मॅनेजर ताका कामाक दवरता त्या नंतर हर एक दिसा वचून घरांनी वचून दार तापडून एक न्ही हजारांचे हजार बायबल विकूंक शकता हाका उलोवंक येना पूण लोकांची गरज कितें म्हणलें तो जाणा ताका उलोवंक येना लोकांची गरज कितें म्हणलें जाणा त्या गरजेंत कोण ताका पावता म्हणलें तो जाणा देखून पयलें लोकांची गरज पळय आनी तांकां खंयसर ती गरज कोण तीर्सता म्हणलें दाखोवन दी आतां हांगा आयिल्ल्यांक देवाच्या उतराची कितें म्हणटात जाणवहीन मात्र न्ही देवाच्या उतरा मुखांतर कशी बुजोवन मेळटा कित्याक मेळटा सांगा तुमी जेजूस अशी आयिल्ल्यांक जेजून देवाच्या राजाची बरी खबर प्रगट केली वय मू पूण जेजूस आयिल्ल्यांक कितें मेळ्ळें कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया आदितलो वेशेव हांव तुमकां कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया दितलो वेशेव जेजून तांकां कितें घेवन ये म्हळें तुमचे कश्ट घेवन येया कंत घेवन येया बेजाराक घेवन येया इराराक घेवन येया सलवणी घेवन येया निरासपण घेवन येया पथकां घेवन येया वय मू वय की न्ही घेवन आयिल्ल्यांक जेजून कितें दिलें विशय दिलो कसो दिलो कसो जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या कशें जिवीत दिलें देवाच्या उतरांत कितें आसा सोम्या तुजें उतार जिवीत दिता जिविता वाट म्हजे उजवाडायता धैर्य दिता बळ दिता सदां बळटा जिवीत म्हजें आज तुजें म्हजें आमचें हर एकल्याचें जिवीत सुफळ केलां कोणें धैर्य दिलां कोणें जायन वाय दिल्या कोणें बुजोवन दिल्या कोणें सांगा हे सकट खंयच्या दाटापून आसा लिपोवन आसा जायते आसा भाव भयणां आनी तो सकट बरोवन बरोवन ओमतोच्या मापान आसा देखून जायते फावटी सांगलां तुमकां मनशान बांदलें काट्टोना म्हणजे ही गरज न्ही हाची गरज मनीस जाल्यार हर एकल्याक काट्टोनाची गरज न्ही कोपेलांची गरज न्ही या व्हडल्या व्हडल्या बिल्डिंगाची गरज न्ही हाची गरज ही जायजे तुजी म्हजी आमची गरज ही गरज जायते फावटी सांगलां लाग्गी आसा ही गरज लाग्गी आसा म्हणून वचचें न्ही खंयसर देवाच्या उतार तुका लाग्गी आसा थंयसर वच साबार जाण म्हाका ही गरज लागीं इस्कॉल लागीं मार्केट लागीं आनी कालें रेल्वे स्टेशन लागीं आनी कालें एअरपोर्ट लागीं आनी कितें लागीं म्हणून आज जागे पळोवन घरां बांदतात पूण आज तुवें आनी हांवें कितें सोदून वचचें खंयसर म्हाका लागीं आसा देवाचें उतार थंयसर हांवें चड आनी चड आसूंक कुशी वरीच जेजू आपल्या आवय सांगता बापाय सांगता रावूंक कुशी व्हरतालो की देवाळांत आसूंक कुशी व्हरतालो लुकास एवांजेला वचर 2 आनी 40 आनी 7 नायका लूक चॅप्टर 2 वर्स 46 जावन 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो ताणी ताका देवळाक आपोवन हाडलो
त्या दस्तुऱ्याप्रमाणे जुदेवाच्या दस्तुऱ्याप्रमाणे रिती रिवाजा प्रमाणे वर्साक एपटी तांकां कितें बली पेटोवंक आसलें वय मू जेजूक तांणी देवळाक आपोवन हाडिल्लो आनी देवळांत येवन देवाक वळखलो जेजू आपल्या आवय सांगता बापाय सांगता घरा वचूंक आयकना कितें करता 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो शिकवणदारा मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो हे आमचे भयण लिविया आदल्या ब्रेस्तारांतून कळनासतना हांगा आसा वस्ती रितीन ती हंगत आसलें सेवा कर 3 दिसांच्या रितीन ती हंगत आसलें आनी वस्ती रथ जाल्ल्या उपरांत रजा ताका घरा वचूंक ताका नाका आनी ताची सांगत आसली कोण हांगा सावन सगळीं गेली म्हणून हे मारिया सांगत ताका तांगेर गेला पिकनिकाक न्ही काल सगळीं रात दोगांय बसून एकलें कीबोर्ड खेळटा आनी एकलें गायन करता खंय आनी 2 दीस पळया निरंतर 10 दीस आनी वस्ती रितीच्या वेळार ताजो एक हांवें दाखलो दिला हांवें अशें विचारलें तुका कितें करूंक जाय पुता म्हणलें हांवें तांणी दिल्ली जाप जाणान गे तुमी ह्या दिव्यान दिल्ली जाप तुका कितें करूंक जाय ताणें दिल्ली जाप म्हाका जेजू सांगता रावोंक जाय म्हाका कोणा सांगता तेन्ना म्हाका उडास आयलो रिक्षाच्या आवयन सांगिल्लें तुमी नाका पाताचेर नाका म्हाका कोण जाय आनी हें भुरगें कितें म्हणटा म्हाका कोणा सांगता रावूंक जाय कोणाची सेवा करूंक जाय कोणा आयकूंक जाय कोणा मेळोंक जाय कोणा पळोवंक जाय कोणा विशीं उलोवंक जाय जेजूशन म्हणटा सोडून करनात आमी व्हडा आसलीं बरेंच आमच्या तोंडान जेजू विशयान जेजू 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 भायर येतना जाता जुजे आमची जीप उलटा जाता जेजू उलटा रिवाइंड करा बहन सांगला न्ही जुजे जायना कित्याक भाव भयणी तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्लें दांपून दवरूंक तुका आनी म्हाका आमकां दिलां तें चिंतून हांवें दांपून दवरलें जाल्यार ह्या भावांनी दांपून दवरलें जाल्यार तुमकां कितें मेळटा आसलें कितें मेळटा आसलें देखून जेजू म्हळ्यार माथ्यावाच्या वांजेलांत वचोन 5 वर्स 14 तुमकां दिलां दांपून दवरूंक न्ही तुमी संसाराचो उजवाड मॅथ्यू 5 वर्स 14 to 16 तुमी संसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर दोंगराच्या ताळवेर शिखराचेर बांदलां तें शहर लिपोवन उरना पळया न्ही सडा जावन देवळां खंयच्या धर्माचे जावन खंय बांदूंक कितें कशी व्हरतात उबाऱ्या दोंगरार वय मू वय गे न्ही आदल्या काळार पळय न्ही चायनान थोड्यांनी तुमकां चिंतूंक सयत जावना खंयच्या उबार पर्वत अर्थांनी व्हडलीं देवळां बांदल्यात ह्या बुद्धिस्टांच्या गांवांनी पळया तांचे बुद्ध टेम्पल्स पळय वयर हांगा कितें म्हणटा देवाचे अवतार दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर दोंगराच्या ताळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन उरना आमचें शहर कोण गट्ट शहर कोण पितुळ्याचो खांबो कोण असं तुझा आधार कोण आस्त्र कोण तुझी बुरुस कोण खडप कोण तुझी बुन्याद कोण आतां असं आमी शहराक उखल धरचें नाका कोणा उखल धरचे जेजूक लिपोवन उराना तशें कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना बगार घरांत आसलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोनेर दवरता वयर दवरता आमी देखून तो लायट वयर आसात पोंदानांत हांगा पळया लायट काय आसात कित्याक वयर दवरला हांगा वेदी वयर आसा तुमी सकला आसात कित्याक सगळ्यांक दिसाची म्हणून त्याच प्रमाणे तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू तुमचो उजवाड आतां कसलो उजवाड तुजो आनी म्हजो मनशा मुखार परजळाचे तुज्या तोंडाचो परजळ गी तुज्या तोंडाची सोबाय गी तुका आनी म्हाका आमकां उजवाड मेळ्ळा खंयचो मेळ्ळा उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवून दा जेजू आयला उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला
जेजू आयला सोडवोंदा जेजू आयला हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया गीत गावया आमी तिकडून हांवें जायते पटी तुमकां उलो दिला एकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरां सांगात आसतना फादर जेरीची खोबार उलय वय मू ना ना बाबा अँड्रूची विक्रमाची ताजे विशयी उलोवंक आले आसा न्ही एकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरां सांगात आसतना जेजू विशयांत उलय ही एक सूत्र आमी पाळल्यार सुवार्ता वेगळी प्रसार जाता ही सूत्र हर एकल्यानी पाळल्यार सुवार्ता म्हणल्यार आसा पळय वेगळी सगळ्या संवसारार प्रगट जाता एक वायट खबर कितले वेगळी संवसारार प्रगटता वय प्रसारता की ना कित्याक प्रसारता ती तुका कळिल्ली म्हणटा तोडवंक जायना दवरूंक जायना कोणाक तरी आपोडांनी जे वणाडी जे सांगायचे वय मू हें कित्याक जायना तुका जेजूचो खरो मोग आसा जाल्यार जेजू विशयान सांगूंक कित्याक तुका जायना थोड्यांक ते तोडवंक जायना खंयच्या कोणा विशयान ती आयकून आपण सांगतात आपण थापण म्हण सांगतात न्हिदल्या जाल्यार उठोवन म्हण सांगतात पूण ही कित्याक बरी खबर आमकां दिवंक नाका ही बरी खबर की बुरी खबर देवाच्या उतार बरी खबर की बुरी खबर देवाचो सब जावन आसा सत देवाचो सब बरो संदेश देवाचो सब बरी खबर देवाचो सब सासणीक जिवीत देवाचो सब जावन आसा सत देवाचो सब संदेश देवाचो सब बरी खबर देवाचो सब सासणीक आनी बरी खबर काल आनी आज आमकां आयकूंक मेळिल्ली न्ही 2025 वर्सां पयलीं ती बरी खबर संवसाराक आयिल्ली लुका समाजाला वचो 2:10 लूक चॅप्टर 2 आनी वर्स 10 2025 वर्सां पयलीं आयिल्ली खबर बरी खबर आनी सगळ्यांक पावूंक ना भाव भयणी न्हय का तो दूत तांकां म्हणालो भिये नाका पळया सगळे परजेक सगळ्या संवसाराक व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला 2025 वर्सां पयलीं ती बरी खबर हाडून आयला देवदूत इतली वर्सां जाल्यार आनी ती बरी खबर सगळ्यांक पावोवंक जावंक ना मेळोंक ना आयकूंक मेळोंक ना आनी कितें ती बरी खबर मुखार सांगता तो दूत आयच्या राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारक जल्मला तारका विशयान बरी खबर ताराण्या विशयान बरी खबर सुटके विशयान बरी खबर सोडवणे विशयान बरी खबर हांगा अवस्थे तेची पयली म्हजी शिकून सुटका विशयान सत तुमकां सुटका दिता म्हणून सुटका नाकाय तुमकां सांगा बंदड्यांतले बंदपासांतले गुलामपणांतले पातकांतले पिडेशिडेंतले गरीबपणांतले बेरान कावजेनी आकांतांतले नाका गे खंयती बेजारांतले निराशपणांतले एकसरपणांतले सुटका नाका गे जाय म्हणटात खंय आसा ही सुटका सगळ्या परजेक व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला कितें ती बरी खबर आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारक जल्मला तारण जेजू तें तुका आसा तारण जेजू नातल्यार तुका आसा मरण जेजू तें तुका आसा सुटका जेजू नातल्यार तुका आसा झडका जेजू आसा तुका जैत जेजू नातल्यार तुका शीत जेजू तें तुका मेळटा कितें जॉली जेजू नातल्यार तूं काली जेजू असल्यार तुका हिरो जेजू नातल्यार तूं झिरो आनी बेरो कितले आमकां वाट उक्ते जाल्या तारक तारण जोडूंक ना गे तुवें आनी हांवें आमी तारण जोडूंक ना गे आमी खंय आसले कितें जावन आसलें हांगा तेदाळ उडासा काडटा वस्त रेत्र वेळार काळो कांत आसले आतां खंय आसा असतांत आसले आतां खंय आसा
रागांत असलेल्या हातां खंय आसा मरणांत असलेल्या हातां खंय आसा सैतांच्या घासांत असलेल्या हातां खंय आसा कोणे हाडला कशें आयल्या एकच वाट तो सौम्या एकच वाट तो धन्या एकच वाट तो सौम्या एकच वाट सुवार्तेची वाट देखून तो माथेवाच्या मंदिरांत वचो 26:14 सांगता मॅथ्यू 24:14 ही सुवार्ता राजाची बरी खबर सगळ्या संवसाराक परगट जाता तर अंत येतलो सैतान असो खोटेपण असो वाईट असो काळोख असो असत असो अनिती असो ऐका आणि सोमेस्त पर सांग सतकळी जावचे खातीर राज्याची सुवार्ता कितें कळी जाय सत कळी जाय आनी सत कशें कळीत जाता काले देवाच्या उतरां मुखांत आतां वडोल भावान शिकोवन दितना तुका आनी म्हाका सत उगड्याप जालें कशें आनी ताच्या उतरां मारिपात कशें प्रवाद्या मुखांतर देवान बसयलें सकट जेजू तें संपूर्ण जालां परिपूर्ण जालां केवळ जेजू तें न्ही आनी कोणा तें कशें पळयत पुस्तकां जेजू साक्ष दितात म्हण जेजून सांगलें जाल्यार तुमी सत मानिनात हर एक प्रवाद जेजू साक्ष दिता हर एक काळ वेळ युग जेजूक साक्ष दिता सगळी सृश्टी जेजूक साक्ष दिता रचलेल्या रेखा रचनेन कोणातान जीव जोडला सृश्टी जेजूक साक्ष दिता ओ जियो हांवें जेजूतान जोडला ओ संतोष हांवें जेजूतान जोडला ही शांती हांवें जेजूतान जोडल्या ही जाणू हांवें जेजूतान हांवें जोडली ही कृपा हांवें जेजूतान जोडल्या आज जेजू विने तूं कांयच जोडूंक शकना करूंक शकना जेजू म्हणूंक ना गे जुवां सोंजेल वचो 15 आनी वड 5 मुजे विने कांयच करूंक शकनात ऐका जॉन 15:5 हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकना हे मतीन कसं या जेजू विने तुका कांयच लाभाना कितेंच मेळना देखून हांवें तें कंतार केलें मेळसो ना खंयसर मेळसो ना जेजू दिता मोग तो खंयसर मेळसो ना खंयसर मेळसो ना जेजू दिता मोग तो खंयसर मेळसो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी काले मोग मात्र न्ही शांती जनवाई कृपा सकत भोळ संतोष उल्हास हे सकट कितें जेजू थंय मेळना सांगा म्हाका कितें मेळना सांगा तरी सुपर मार्केटी कितें येतात पोरां मोला कितें येतात तुमी येतात घेवंक वस्तू हांव जाणा पूण त्या वस्तू मारपाक कितें तुमी सोदतात मेळटा कितें रे तुमकां पूण जेजू थंय आयल्या वेळार बसयल्या कडेन मेळटा की ना खावन मेळटा की संतोष भोगूंक मेळटा वय मग असली संतोष भोगूंक मेळटा वय मग देवाची उतर आयकताना देखून मॅथ्यू 24:14 वाच कितें जालें सगळ्या संवसारार परगट जातली सगळ्या संवसारार परगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत कोणाचो अंत म्हण चिंता तुमी ही स्वार्था परगट जाता भाव म्हयन्यान वळख सांगिल्लें पळय ना समजोनी देव म्हणटले सो अंत ह्या संवसारी कोणाक देवा कन्न वडो आयकोना सगळी परसा ताका वळखतले म्हण आयकोना तुमी ताका कुर्सायल्यांची नदर ताचेर उगड्या बुका वसवारी 1:7 ऐका पंडित घडतलें काय ऐका तो येता कुपां बराबर रेव्हलेशन चॅप्टर 1:7 हर एकलो ताका पळयतलो कुपां बराबर तो देवून येतलो हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले ताका कुर्सायलेल्यांचे कश्ट केल्ल्यांचे निंदा केल्ल्यांचे किळकुळां केल्ल्यांचेर केल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले संवसारांतल्यो सगळ्यो परसा ताचे खातीर विलाप करतल्यो संवसारांतल्यो ताचे खातीर विलाप करतल्यो खंडीत जावन घडतलें आमेन आमेन खंडीत घडतलें
आमेन. ओडवली जायते प्रवाद आमच्या गमना काढल्यात. घडलांगी ना जेजू नाही. आणि आता सांगले घडतलेंगी ना त्या दाळा दोळे उक्ते जातले. जे कितें प्रवाद केले जाला आमी वस्तानी जुवांच्या वांजेलांत वचवर 1:10-11 जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 and verse 10 and 11. तो संसारांत असलो. तो संसारांत असलो. पूण ताचे समरिफा जाल्लो तो संसार ताका वळखलो ना. ताचे समरिफा जाल्लो तो संसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मध्ये आयलो. तो आपल्या मध्ये आयलो. आणि ताचे परजेन ताका घेतलो ना. देखून तो ताका नाकारलो, ताका कुर्सायलो, ताका कान उडयलो. पूण आत्तां कितें वाचलें तुमी? तो कुपां बाराबर येतलो. हरी ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले. संसारांतल्यो सगळ्यो परजा सर परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. खंडीत जावन हें घडटलें. आमीन. सर परजा हें जावंकूच आसा बाबा. कित्याक तो एकलोच ताच्या जाग्यार आनी एकलो. ताचे पयलीं आयिल्लो ना, ताचे उपरांत येवंक तो एकलोच सगळ्या मनशा कुळासो. मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका पळयत आसा. तुका पळयत आसा. मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका पळयत आसा. तुका पळयत आसा. सगळ्या मनशा कुळासो रक्षक एकलोच. लोकरक्षक, लोकपालक. हें सत सगळ्यांक कळीत जाल्यार संवसारांत सर्ग ना गे. पूण लोकांक नाका. देवसार सोडिना सर्ग संवसाराक हाडूंक. देखून ते जेजू म्हळें बरी खबर सतमान सर्गीचे रास तुमचें जातलें म्हणा. मातेवाचो एवांजेल 3:2. मॅथ्यू चॅप्टर 3:2. तुमची पातकेची न्ही बदला. कित्याक सर्गीचे राज्य लागीं पावला. ह्या मार्काचो एवांजेल 1:15. मार्क चॅप्टर 1 and verse 15. तो म्हणटलो वेळ भरती जालो. देवाचे राज लागीं पावला. पातकेची न्ही बदला आनी बरी खबर सतमाना. देवाचे उतर सतमानतना पातकेची न्ही बदलूंक सुलाभ भाव भयणीनो. त्या वरी तुका आनी म्हाका आमकां लॉस जाला. त्या वरी आमचें जिवीत विबाडलां पातकां वरवीं. आतां देवाचे उतार आयकता ना ते मानून घेता आमकां कितें लाभता? सर्गीचें राज, समाधानाचें राज. आतां सर्गीचें राज म्हळ्यार कितें? परत्या सांगची गरज आसा की शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपासो, दया, माया, काकलोत, उजवाड, वय मग उर्बा, उमेद, वय की न्ही? धाबासो, संभ्रम, आचारण, वय की न्ही? हें नाका की तुमकां? तर कितें करून सांगता? पातकेची न्ही बदलो न्हू देवाचें राज वरचें खातीर बरी खबर सत मानतना हें सकड आमचें जाता. आतां बरी खबर कितें? देवाचें. आनी देवाचे उतार कोण? जेजू. देवाचे उतार जेजू. ही बरी खबर सगळ्या परजेक. वर संतोशाची बरी खबर आयकली म्हण तुमी? सगळ्या परजेक. आज लोकांक आमी दाखोवन दिसे. तुमकां तें कळीत जालां कितें हांगा येवन तुमी बसून आयकून आज तुमी स्विकार केला देखून. आनी जें कितें आमकां लाभलां बाबा तें दांपोवन दवरूंक न्ही. देखून आज तुकाय आनी म्हाकाय आज शीस नात आसा ते जेजूचे 12 शीस आसात गे. आज जेजूचे शीस कोण? ताचे उतार स्विकार केल्ले ताचे शीस जुवांस एवांजेला 8:31 आनी 32. ताका सत मानतल्या जुदेवांक जेजून म्हळें ऐका जॉन चॅप्टर 8 verse 31-32. आपणाक सत मानतल्या जुदेवांक. तुमी कोणाक सत मानतात? इल्लें दुसऱ्यांक सत मानतात. इड्यान दिलां इल्लें, इड्यान तिकल्या दवरलां ना गे. त्या बायान सांगलें न्ही गे, ओडोली भावान तो उल्लेख केलो. म्हाका येवन तेणें सांगलें आमी रोजेर आयल्यार एका दिसाचे रित्रेक हांगा येतलें फादर, धांवून थंय वयतलें फादर. कितें मिंजीर काडूंक, नाडे हाडूंक आनी हें हाडूंक तें हाडूंक म्हणाली ती. हाडलें आसा फादर, हाडलें आसा तें म्हणाली. पूण हांगा पयलें बटी कळ्ळें आनी दवरना आनी नाका म्हाका म्हणाली. देखीक जेजूस समी म्हणल्या उपरांत मोदें आनी एकल्या बसोंक ना, आनी कोणाक बसोंक ना. तुजी नदर ताजेर, तुजी दिश्ट ताजेर, सर्वस्व तो, संपूर्ण तो, सक्कड तो. सांगू ना क्रिस्तूस सक्कड. कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 3:11. क्रिस्तूस सक्कड, क्रिस्तूस
सगळ्यांक थोड्यांक मात नाही ह्या नव्या जिवनांत ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव ग्रेक आनी जुदेव सुनात केल्ले आनी सुनात करिनातले अनागरिक सिथियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो बेदसना क्रिस्त मेळ्ळ्या उपरांत बेदसना क्रिस्तस सक्कड जेजू तुका मेळ्ळा जाल्यार कसलोच भेद ना दादलो या बायलो ग्रेस्त्या दुबळो शिकलो या शिकनातलो ह्या जातीचो उंच जातीचो कीळ जातीचो म्हणलो भेदच ना सगळं कान उडयता कित्याक तें सत आतां आमी आयकलें न्ही गे भावा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया भावा भयणीनो व्हडानो मेळूंक येया हांसोनू येयात नासोनू येयात आयकूंक येयात हांसोनू येयात नासोनू येयात आयकूंक येयात जेजू आमचो सर्वांचो जेजू दुबळ्या धाकट्यांचो जेजू नेण्ट्या बाळांचो जेजू सर्वाय काळा जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गीचो जेजू समी पातक्यांचो जेजू समी भुरग्यां जेजू गवळी शेळयांचो जेजू उजवाड कालत्यांचो जेजू मोग भोगतांचो जेजू आसरो दुबळ्यांचो जेजू उंडो सर्गीचो जेजू कुंवर शांतीचो जेजू इश्ट ल्हानांचो जेजू बाप सर्वांचो आनी कितें आसा लांब लांब आसा कितें म्हाका कळीत जालें उगडापेन जाल्यार सकट कांतारा रुपार आसा तुमी मातशीत दिनात उतरांक तुमकां ताळो आसा म्हणून कांतार कळीत आसा म्हणून तुमी उतरांक गमन दिनात देखून 7 उसाचीं गितां म्हणून हांवें कित्याक बरयलां हर एका गितांत हर एका कंतारांत कितें आसा सत आसा आनी तें सत कितें जेजूस समी म्हणलें सत देखून कितें वाचलें तुवें आतां ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत करिनातले अनागरिक सिथियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो बेदसना क्रिस्तस सक्कड ल्हानांक व्हडांक दुबळ्यांक धाकट्यांक दादल्यांक स्त्रियांक भुरग्यांक तशेंच चेड्यांक चेडवांक सगळ्यांक एकच देखून ताच्या पयल्या आवाजपांत हांवें कितें सगळो आवाजस्वर पेतूरच्या पयल्या पत्रांत आवाजस्वर 5 सगळो आवाजस्वर वाचूंक सांगलो कित्याक म्हळ्यार वयर कितें बरयलां देवाचो हिंड क्रिस्त ह्या संवसारांत कितें करूंक आयिल्लो बापाचो हिंड तयार करूंक आयिल्लो सगळो हिंड कोणाचो जायचे आपल्या बापाचो जायचे म्हणून सगळ्या शेळयांक तो एकठांय करूंक आयिल्लो देखून एका म्हज्या कंतारांत मी म्हणटा न्ही जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका सगळ्यांनी संवसाराचो एकच म्हजो राय सर्गांनी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू जिविताचो उंडो तो संसाराचो उजवाडतो जिविताचो उंडो तो संसाराचो उजवाडतो सुकोन गेल्ल्या शेळयांक सुकोन गेल्ल्या पातकी शेळयांक सोदून हाडसो गवळीतो सुकोन गेल्ल्या पातकी शेळयांक सोदून हाडसो गवळीतो जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू देखून हांगा कितें बरयलां देवाचो हिंड देव कितें कशी व्हरता आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत सगळ्यांनी कितें जायचे एक हिंड जायचे आनी सगळ्यांचो एकूच गवळी जायचे कोण तो गवळी समी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका देखून सांग पेद्रू कशें सांगता पळया आतां एका मुखार आतां तुमचे मदें आसलेल्या वडिलांक हांव ही बुधबाळ सांगता आतां हे वडील म्हळ्यार संवसारी वडील न्ही आतां सूख समजा नाकात हे तुमचे राजकीय पुढारी न्ही हे तुमचे संस्थेचे वडील या तुमच्या वाड्याचे वडील न्ही हे वडील कोण म्हळ्यार सारकें समजना आत्मीक वडील कोण कोणाचो वावर हर एकल्याक जेजूच्या नांवान एका हिंडांत हाडचो उद्देश ते वडील देखून वडिलांक एक सांगता कितें सांगता हांवें तुमचे बरी एक वडील आतां सांग पावल कितें म्हणटा
हांवूय तुमचे बरी एक वडील. कसलो वडील तो? हांवें सांगलां तुमकां कसलो वडील. मागीर मार्काक आपणाचो पूत म्हणटा न्ही तो. आनी एका जाग्यार कोरिंथांत बरयल्या पत्रां 4:15 कितें म्हणटा? हांव तुमचो बापूय म्हणटा. आयका 1 Corinthians 4:15. तुमकां क्रिस्त ते हजारांनी शिक्षक खरे वडील कोण? तुझे आनी म्हजे आमचे खरे वडील जाय जे भाव भयणीन क्रिस्ता ते तुका आनी म्हाका आमकां हाडलेले. संवसारांत जायते आसात, स्थानार आसात, हुद्द्यार आसात, पदव्यार आसात. ताजे वरीन तुका तांणी तुका जे क्रिस्ता ते हाडूना. ते तुका तांचे थंय वडटात. त्या वडिलांक काळजा म्हणून देवाचें सांगना. ह्या व्हडल्या वडिलांक. आनी वडील हांव एक व्हडलो वडील कोण? हांवें सांगलें तुमी आयकलां. म्हाका आपोवन म्हजी तणकी जाल्ली. तुका वडील ना ते रे? आसात. म्हाकाय ना ते रे? आसात. हांवें सांगलें आसात. 2009 म्हाकाय म्हजी तणकी जाल्ली आपोवन श्रेश्ठ वडिलान. तुका वडील ना ते रे म्हणून? आसात म्हळें. म्हाकाय वडील ना तर रे? आसात. तर तुवें काळजाचें न्ही रे? वय. मागीर हांवें उलयलो, तुजो वडील कोण? तो सांगलें ताणें. ताजो वडील कोण? ताजो वडील कोण? कोण? जाप ना. ओहो, तुका कळीत ना गे. तुजो वडील म्हजो वडील आनी तुज्या वडील असो वडील तो श्रेश्ठ सर पदवेदार देव. ताका पयलें काळजा म्हळें हांवें. तुमकां धैर्य आसचें ना. ताका पयलें तुवें, हांवें, तुज्या वडिलान, म्हज्या वडिलान, आमी सगळ्यांनी ताका पयलें काळजायचें. पवित्र आत्म्याचें बळ म्हळ्यार तें भाव भयण. सताक साक्ष म्हळ्यार ती. देखून आज ते सकट सडील जाल्यात आनी सांगूंक धैर्य घेता, हांव तुमचो आत्मीक वडील जाला. आनी सांग पावल तेन्ना म्हणटा कितें जाता? तुमकां क्रिस्त हजारांनी शिक्षक असतील. हजारांनी शिक्षक असतीत. तुमकां बापय म्हणलो एकलोच. पण तुमकां बापय म्हणलो एकलोच. हांवच तो. न्ही, तुमकां जल्म दिलो बापय. सांग पावल म्हणटा क्रिस्त हांवच तो. तुमकां सुवार्ता परगट. कसो तुमचो बापय जालो? सुवार्ता परगट कर न. क्रिस्त तुमकां जल्म दिल्लो. आसा 12 ते स्वीकार करूं नाका. फायदो जोडला. सुवार्ते मारिपात त्या वडिलाची वळख जाल्या. पूण थोडे आमकां पळय हांगा देवाची उतार उलो दिता बाब भयणी. फाल्यां तुवें जेजूक परगट करतना तुवें कोणाक परगट केला ताणें तुका वडिलाचो जागो दिचे जाल्यार तुका कोणें परगट केला ताका पयलें तूं वडिलाचो हें दी, जागो दी. समजता? हांगा सांग पावसांत तुमकां सुवार्ता परगट कर. क्रिस्त तुमकां जल्म दिल्लो. क्रिस्ता तुमकां जल्म दिल्लो. आतां बाटी देखून ह्या वडिलाक, आत्मीक वडिलाक तुमी कितें जायची? हांव तुमचे बरी एक वडील आनी क्रिस्ताच्या कश्टांचो साक्षीदार. वडील म्हळ्यार ऑप्शन तो म्हाका पदवी आसा. वडील म्हळ्यार ती पदवी नाका आमकां. संवसारी पदवी अधिकार आमकां नाका. उठबस करची. क्रिस्ताच्या सेवेंत क्रिस्ताचो साक्षीदार. फुडें उकडापी करूंक आसचे माहिमेन तुमचे सवय एक वांटेली. जें कितें राखोन आसा तुका या म्हाका आमकां सगळ्यांकी आमी सकट त्या महिमेंत वांटेली. आतां म्हणचे न्ही संवसारी मनीस ताका गो बाबा तो अंतरल्या उपरांत हांवें म्हजें चिंता ताजें आतां हांगा कितें करतात म्हणल्या विशयान म्हाका येना. तो आतां थंय वचून कसो रावला तशेंच तुकाय रावंक आसा, म्हाकाय रावंक आसा. तो व्हडलो सगळ्या सभेचो वडील म्हणून ताका खंय जेलेकान घेवन येना देवदूत. देवा मुखार शाबास बऱ्या आनी विश्वासी साकरा म्हणून तुवें तुजें काम बऱ्या तरेन केलां तर तुका थंय स्वागत आसतलो. नाजाल्यार तुजी म्हजी आमची झडटी जातली. हांगा हो केदो व्हडलो वडील जाल्यार, केदो व्हडलो पदवेदार जाल्यार. पदवेदाराचो पदवेदार कोण? जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारा सदा सर्वोदा. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारा सदा सर्वोदा. दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारालारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारालारांनी ताची महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव देव्या सदा
ताका आमच्या राया ध्यानानी मागण्या मनानी गावराव देव्या सदांच ताका निजाय की असली पदवी किती जावन आसा मते वसवंजला वस्वर 28 आणि वोळू 18 ऐका असली पदवी जेजून तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ली ती पदवी असली पदवी कितें ती ऐका मॅथ्यू 28:18 जेजू लागीं येवन जेजू आपल्या शिसांक लागीं येवन म्हणालो तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या ती कशी पदवी मुखार वास देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शिस करा ही जावन असली पदवी स्वार्थ प्रकट करूंक पळय तुका मेळना ते आपोवणे ती जावन असली पदवी न्ही खंयची दुसरी ह्या पदवे मुखांतर ह्या अधिकारा मुखांतर कितें जायचे स्वार्थ प्रगट जायचे क्रिस्ताक महिमा जायचे आनी त्या वरवीं बापाकी महिमा जायची देखून हांगा म्हणटा आमकां राखोन आसा तो महिमेचो कुरो तांतू तुमचे बारबार हांवें वांटेली म्हाका इल्लो सर तुमकां इल्लो उणो न्ही ऐका तुमचे तबेन दिल्ल्या देवाच्या हिंडाक सरया कोणाक सरया तुमच्या तबेन दिल्ल्या आतां हांगा आसल्या आवय बापाय न्हू तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या तबेन दिला ना वस्ते तरे वेळा हांवें हांगा बरें सांगचें देव बिरान तुच्या भुरग्यांक जल्म दिल्ली आवय बापाय कितली भागी सिराकाच्या बुकांत वस्वर 3 आणि वळ ते वास 5 घेसो सिराक चॅप्टर 3 देव बिरान तिच्या जो सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता तो आपल्या आवयक संतोष बरीत करता तीस वळगी जो आपल्या बापायक मान दिता ताका ताच्या काशा भुरग्या उदेशी संतोष मेळटलो आवय बापाचो कोरो संतोष म्हण आसा खंयचो जावन आसा आवय बापाचो कोरो संतोष तातूं जो सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता कोण सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता तो आपल्या आवयक संतोष बरीत करता आवय बापाचो संतोष तो आपल्या भुरग्यांनी कितें जावन आसाचे पयलें सर्वेस्पराक विधेय जावन आसाचे पयलें सर्वेस्परा पयलो स्थानमान दिवचें बापा समोग पुता समोग पवित्र आत्म्या समोग पयलें जायचें तर आवय बापान संतोष पावपाचें देखून तुमच्या भुरग्यांनी जितलो जेसो मोग केला जितलें ती देवाक वळखता तितलो संतोष तुमचो आवय बापाचो जाता जायची देखून हांगा देव तुमच्या तबेन दिल्ल्या त्या हिंडाक देवाच्या हिंडाक सरया देवाच्या हिंडाक पळय परत सांगता देवाचो हिंड संवसार हिंड बरो आमी सरयता तुमच्या भुरग्यांक संवसारी रितीन कितें खावंक दितात जेवंक दितात पिवंक दितात न्हेसोवंक दितात बाबा बाबा आत्मीक रितीन तांकां सरयलांगी म्हणलें सवाल देवाच्या हिंडान तांकां हाडलांगी म्हणलें सवाल आज हें जायचें पयलें काम हांगा तुमकां पुरा सवलती दिवन खावंक जेवंक दिवन बरें करून तुमकां हसोन नासोन हांवें धाडल्यार तें म्हजें काम न्ही असली काम कितें म्हज्या तबेन दिल्ल्या देवाच्या हिंडाक सरया ह्या आमच्या तरबेन आमच्या 7th असल्याच्या हर एकल्याच्या हातान दिल्ल्या देवाच्या हिंडाक हर एक सेवा त्या मनोभावान आमी करीत कशें म्हणटलो भावान आमी सांगता मागोन आसतना बरें करून उडास काडलो आमी हांगा एसीन बसोन आसतना थंय कुजनात ती धाव तो उज्जो तो घाम आमच्या कुडीचें खाण तयार करूंक आनी जायतीं भाव भयणी वावरल्यांत आनी कश्टाल्यांत उर्बेन उमेदीन ती सेवा पूण ती सेवा करतना तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कितें आसाचें ह्या देवाच्या आमच्या तबेन दिल्ल्या देवाच्या हिंडा खातीर देवाच्या मोगान आमी हें करता म्हणलें आसाचें दोन हर एक सेवा भाव भयणीन खाली ही मात न्ही हाजे सांगता सांगता दुसरी सेवा इज कॉम्प्लिमेंटींग म्हणटा आमी इंग्लिशान कॉम्प्लिमेंटींग म्हळ्यार गरजेची ती नासतना हें काल हें दिल्यार जायना जेस शिकोवन आयिल्ल्यांक जेजून तशेंच फाटीं धाडल्यांगी 2 माश्टल्यांनी 5 हुंड्यांनी तांणी 5,000 लोकांक 7 हुंड्यांनी आनी 2 माश्टल्यांनी तांणी 4,000 लोकांक देव ना मात्र शिसांक सगळी रात कांय मेळनातल्या थान्यांत वचून भाकरी भाजून माश्टली भाजून आपूण जेवण कान देव ना देखून दोनी गरजेचें खाली आत्मीक मात्र न्ही पळया न्ही
देवाच्या हिंडा असो तुका हुस्को असताना मोग असताना हर एका गरजान तूं पावता देखून ती ह्या जाग्यार सर रितीन सर संगती आमी गमानाक हाडणं आमी कितें म्हणटा सत्रायन सगळें आमी सांबाळून व्हरता कितलें हें गरजेचें हांगा तितलेंच हांगा आयले उपरांत तुमी तोंड धुवंक घे हात धुवंक घे या तुमच्यो गरजो तिरसोवंक घे तशेंच तुमच्या कुडीचे भूक घे तशेंच ह्या परिसरांत तुगे नितळ वाऱ्यान तुमी सेवेचे आनी नितळ जाग्यार तुमी हें तें वचूंक तुमकां कांय अडकळ आसूं सगळें आमी पळयच खंय सरी पळयनात कोणी हांगा सूक्ष्मयेन ते म्हाका आतां न्ही सुरूतावन हर एका रितीन मंदिरांत सूक्ष्मयेन ह्या सगळ्याक गमन दिवंक म्हाका जेजून वाट दाखयल्या साबार जाणांक हें कळीत ना थोडे कडेन तुमी वच वट्राशी गोरवांक गुड्यार सोडल्या बरी जाय जाल्ल्या बरी पण हांगा तशें न्ही तेन्ना तुमकां कितें जाता एकवट वाडटा आनी सडटा मात्र न्ही एकवट आमच्या थंय दिसता हांवें तुमकां हाजे पयल्यान दाखलो दिल्लो आसा वय मू जर तर हांगा बरे बरे पिल्लार आसले पिल्लार आसून आमी पुराय आनी साबार आमची इगर्ज पळयता वडू ताच्या फाटल्यान बसल्यार देखून हें वस्ते रे तर कितें जालें जाणात की तुमी आमचो भाव जॉन्सन आयलो पयलें येयला संजय सुरू जावच्या पयलें आनी खंय आमचे सिल्वी बसला थंय बसलो आनी ताच्या फाटल्यान आमचो भाव फ्रांसीस बसला कविताचो डॅडी हांवें सांगलें जॉन्सन तूं तिक्के उठून सायडीक बस ना तुज्या फाटल्यान जाक्यो बसला ताका दिसना म्हळें ताच्या फाटल्यान कोण तुमकां तें पडोवन वचून म्हाका तें पडोवन गेलां कित्याक म्हळ्यार हांगा एकली बँगलोरतान एकली भयण आयली तिने युट्यूबार जायतें आयकलें आनी निरंतर आयकूनच आसा आनी तिका मोटवी जाकेवाची भयण आनी थंय निमाण्या पंक्तेर आनी थंय बसुल्ली आनी ताचे मुखार एकलो त्या दीस भाव आसलो आमच्या लॉरन्सा बरी लंबू ही तिळटील पळोवंक खुशी व्हरता पूण वडकळ कोण गोलियात फाटल्यान आसा दावीद मुखार आसा सगळे रेतीर ती कितली कश्ट जाल्या जाणा हांव हांगा जावन पळोवन आसा आतां कशें सांगचें म्हाका त्या दिसा उडास पोर आयलो आयतारा ह्या जॉन्सनाक हांगा उबे रावलो पळयतना जाक्यो दिसना देखून हांवें जॉन्सनाक सांगलें बेजार करनाका बाबा आनी तूं तिका लांब आसाय पूण बऱ्या मना कालत्यापणान तूं मुखार येवन बसलाय तिके मुखार तर बस पूण सायडीक बस ताका कोणी तुका आडेना तूं कोणाकी आडेना म्हणून कालत्यापणान तो सायडीक बसलो हांव कित्याक सांगता मी दाखले तुमकां ये तान बसलो कितें जातें तुमचो तर्क त्या पाटी आसल्या भावाकी पळ्या न्ही देखून हांव कितें म्हणटा जे उतार आयकत आसतना हांगा ह्या जाग्यार मात न्ही हांवें खंयसर मागण्याची सालां उबारल्यां थंयसर खंयसरी एक पिल्लार येवंक खांबो येवंक हांवें सोडूना कित्याक हांवें तुमकां सांगलां तुजे मदें आनी जेजू मदें खांबो सयत आड येवंक नजो तितून पर्यंत आमी सत्राय गेस त्या सूक्ष्म तुमच्या भुरग्यां मदें आनी जेजू मदें कोणूच एक अडकळ येवं नजो म्हणलें जावं ती तांची शिकाप जावं ती तांची इश्ट जावं ती तांच्यो सवयो जावं ती खंयचीय ह्या प्रमाणे तुमी चिंतन वो वावर करता जाल्यार मात्र भाव भयणीनो जेचे एकवटांत रावंक जाता देवाचो हिंड तयार करूंक जाता देखून हांगा सांग पावल कितें म्हणटा मुखार आयका देवाचे कुशे प्रमाणे ताची जतन घेया पूण कायद्यांच्या बळांनी कायद्यांच्या बळांनी उठबस करना म्हाका अधिकार आसा सांगूंक उठबस न्ही कायद्यांच्या बळांनी बगार बगार संतोषान संतोषान संतोष सगळ्यांचो संतोष आमी पळयचे काल एकले असो न्ही देवाच्या हिंडांत असले हर एकल्याचो संतोष आमी पळयचे एकल्या दोगांचो न्ही थंय वाडटा न्ही एकल्याचो संतोष पळोवन बरें बरें पळोवन वाडून मागीर हांव येता म्हाका आड वाडी नाका म्हाका आडांत पसंद न्ही सांगचें हांवें थोड्यांनी म्हाका येवन सांगलां पावतो थोडे तोंड पळोवन वाडटात म्हण तें कितेंच जावनच वाडटल्यांक सत्राय ह्या ल्हानशा सांगती आमी कितल्या जागृतकायेन आमी देवाच्या हिंडाक पोसीस जाय हें तें आयकतना आमकां इल्ली भिरांत दिसता यो बाबा वय गी वय आसा देव पक्षपाती सांगा देव दुबल्यांचेर ग्रेस्तांचेर कोट्यांचेर बऱ्यांचेर पावस पड असो करता सूर्य उदय असो करता देवाचें उतर सांगता वय मू तर देवाच्या परजत आमी तशेंच आसूंक जाय आनी कुटुंबांत आवय कोणाचो चड मोग करता पळय जुजो चड मोग केल्लो देखून जाकोबान ताका वय हांगा उठल्या म्हाका लुंगी मात दिल्ली ताका मसूर जायना
पळ्या न्ही भाव भयणीन पक्षपात असो नजो अपोस्तलाची कृत्य 10:34 Acts 10:34 देव पक्षपाती नाही म्हणटा देवाचे उतर तवळ पेत्रून उलोवंक सुरू केले देव पक्षपाती नाही म्हणून आता म्हाका स्पष्ट जालें देखून देवाच्या हिंडान ते पक्षपात आसोंक नजो भाव कसोच पक्षपात आसो बदला कश्ट जाल्यान थंय दुबल्या धाकट्यान थंय इल्ली बिरमोत आमची सडत आसायची धाकट्या भुरग्यांक थंय नेण्ट्या भुरग्यांक थंय आमची बिरमोत सडत आसा तांकां व्हडा बरी आमी लेखूंक जायना धाकट्या भुरग्यांक ह्या दुबलीं धाकटे आसात गत आदारणांतलीं तांकां आमी हेरां सांगात आमी तांची इल्ली आमी सड दयाळाय पातक्यां देव मोग करता की ना व्हड पातक्यां इल्लो सड करता की ना तुमी करिना देव व्हड पातके म्हणटा आमी उणो करता पूण देव ताका लागून ते जेजून ते मरी मगदलेनाचो दाखलो दिलो एकल्याक इतलें रीण आसा म्हणून चड रीण आसल्याक फारीक केल्या माफी केल्ल्याक आनी उणें रीण आसल्यार माफी केल्ल्याक तांच्या दोगां पैकी कोण त्या दुनियाचो चड मोग करता म्हण विचारूं ना जेजून कोण आहा कशी आमकां देवाचे उतार एक वाट दाखयता पळया मुखार एक तुमकां मेळोंक आसचो फायदो चिंतून न्ही बगार काळजाच्या उदारपणान न्ही गे आतां संवसारांत तशें जाता आमकां कसलो फायदो जाता म्हणून पयले मतीन ताचें हें काम केलें म्हाका कितें फायदो सबाजांच्या मतीन तें आसा पूण सोम्याच्या हिंडांत चरयतना आमचो फायदो सोंसचो न्ही आमचो त्याग आमी पळोवचो कितलो आमचो त्याग आसा ह्या कामांत म्हणजे हांगा 7th आसल्यांचो सकाळीं उठोन आतां कितले आतां हांगा परिसरांत सकाळीं विग्गी विग्गी उठोन आमच्या सदांचे मीस आसा ताज्या पयलें तूं उठोन कितलीं कामां जातात गुत्त्यांक कुजनान जावं दी हांगा बायलें जावं दी ह्या सुन्यांक भायर वचचें जावं दी ह्या सगळें करचें जावं दी मस्त त्याग आसा भाव भयणी हें सबारपटी आमच्या उडा आसा काय आमी हाडिना जायत्यांचो वावर आसा जायत्यांचो त्याग आसा ह्याच मिसावांत हांवें सांगलें न्ही 31 वर्सां जावन ह्या मिसावांत चलोन आसा एकूच एक पटी तरी म्हाका गरज पडोंक ना कितेंय विचारची कोणाय कडेन हात म्हणजे उसारन उबारन मागची गरजच पडों ना तितलो त्याग आसा भाव भयणीचो बदलाक सांपावल म्हणटा न्ही दिला मात न्ही हात उखोलो गरजेवंतांक दिवंक देवान फाव केला ह्या दिसांनी एक ल्हानसो उलो दिलो न्ही भाव प्रेमा खातीर जायत्यांनी बरें म्हणून दाखयलां हात उखल संवसारी मनीस कोणी 50,000 दिले जाल्यार 50 रुपये दिवचे नात हांगा देवाच्या मोगान भरलेल्यांचो त्याग तितलो ल्हानसो उलो दिलो तांणी खंय व्हडली आसतना 50,000च्यो 3-4 चॅक्स तांच्या नांवार म्हाका व्हरतो संतोश जाता कित्याक म्हळ्यार पळया न्ही कित्याक जेजू खातीर तो त्या करतना त्या पयशां वरवीं चड बरें आमकां मेळ्ळां की ना पयशां वरवीं मेळटा की जेजू वरवीं मेळटा खंडीत दुडवाग मला घेवंक जावचें ना तें बरें जेजूतान मेळिल्लें शांती समाधान संतोश मोग मायपास दया माया काकूळट उर्बा उमेद मात न्ही ती सर्गीची देणी ती सर्गीची ग्रेस काय तो भावार्थ भरोसो बातेन विश्वास ती चिरू काय सोडदोड ती उर्बा उमेद पयशांक खंडीत आमकां जोडूंक जायना देखून कितें म्हणालो सांपावल तुमचे जतनेक दिल्ल्या हिंडाक तुमी कठीणायेन चलोवचे न्ही होय संवसारांत कठीणाय चलतात बाबा धनी कामागारांक कितले व्हिडियो हांवें पळयल्यात वेळ कितके येवंक वेळ जाल्ल्याक ताका बांदून हात पाय बांदून अशें मारन पडयलां की ताच्या आंगाची खात गेल्या ती कोलार म्हणल्या एका जाग्यार तो येवंक कितलो गिल्लो वेळ जाल्ल्याक तुमच्या हाताखाल दिल्ल्या त्या परजेक तुमी कठीणायेन चलोवचें न्ही बगार तुमीच बरी देख दिया देखून भाव भयणीनो आमच्या देखी वरवीं आमच्या साली वरवीं हाज्या पयल्यांदान तुमी जायते तुमच्या साली वरवीं कुर्सायल्या क्रिस्ताचे दुश्मन जाल्यात पोटूच जालां तुमचें संवसारी मनीस तशें जियेता तांकां पाप बिरमत ना इतले दुबळे धाकटे अशें काम करतात वतान पडोन वतान कशी इस्रायल परजा पळय त्या जुदेवांच्या हातांत सॉरी जुदेवांच्या न्ही इजिप्तकारांच्या हातांत कश्ट जाताली तशें
पण सोम्याच्या सेवेंत असताना कोणाकच कोणास कठीण आहे सलय नाही पगार तुम्हीच बरी देख दिया बरी देख दिया हाचे वरवीं श्रेष्ठ गवळी प्रत्यक्ष जाऊन श्रेष्ठ गवळी कोण जो असं म्हणजे श्रद्धा आणि वळी करा सांगता श्रेष्ठ गवळी कोण जॉन 10:11 हांव बरो गवळी हा कोणे म्हळे हा बरो गवळी कित्याक बरो गवळी बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता सगळ्या शेळ्या पासून ताणें जीव दिला देखून वो श्रेष्ठ गवळी प्रत्यक्ष जाताना ह्या संसारी गवळ्यांनी कशें आसायचे केदीस बाबा ना तसलो महिमेचो मुकुट तुमी जोडूंक पावतल्यात त्या श्रेष्ठ गवळ्या बरी देवाचो हिंड तयार करूंक आमी वावुरल्या तर तो श्रेष्ठ गवळी प्रत्यक्ष जाताना बावानात असलो माजवानात असलो या काळो जायनात असलो महिमेचो मुकुट मुकुट तुमी जोडूंक पावतल्यात पळया न्ही बाबा तुज्या वावरा खातीर तुज्या त्यागा खातीर कितें तुका बसयलां मानाचो मुकुट महिमेचो मुकुट जैताचो मुकुट गौरवाचो मुकुट सर्गेचो मुकुट सांग तेच सांगता न्ही आतां ताणें हांगा सांगलां मात्र हांगा पेद्रून सांगलां न्ही हें पेद्रूचें पत्र पूण सांग आनी म्हणून तिमोथीक बरोवन अवस्व 2 आनी वळ 8 2 Timothy chapter 4 verse 8 2 Timothy 4:8 नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा आतां त्या हिंडाक बऱ्यान सतान नितीन मोगान सोलोवचें म्हळ्यार कितें नीत पाळची तितलेंच नीत नीत तुमकां दुसरी आनी एकल्या दुसरी की सगळ्यांक एकच आनी ती नीत कोणाची मनशांची जायची की देवाची जायची देव पक्षपाती न्ही म्हळ्यार सगळ्यांक नितीचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा हो मुकुट नितीचो मुनसुबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाणे दिसा म्हाका दितलो हांगा पेद्रू तें सांगता मानाचो मुकुट तुमकां तयार केल्लो आसा महिमेचो मुकुट तुमकां तयार केल्लो आसा तो श्रेष्ठ गवळी प्रत्यक्ष जाताना ताज्या मुखार तूं आसतना तो मुकुट घेवन येता खंय तुका तुज्या विश्वासीपणाक प्रामाणीकपणाक तुज्या बऱ्यापणाक तुवें दाखयल्या त्या दया माया काकुलते खातीर मोगा मायपासा खातीर आज भाव भयणी हांवें सांगलें सर्गा वचूंक आमकां जायत्यो रित्यो करच्यो गरज ना बरेपण भक्तीपण देवासपण कालतेपण सादेपण बळेपण विश्वासीपण पुरेपूण विधेयपण हें पूण आमी जोडीचे जितलें हें पूण आमी जोडटा तितलें आमकां खंय जाता मुकुट तयार जाता एक एक बरेपण कितें एक एक तीक म्हणये तीक मुकुटार कितें आसतात कुरवाचेर तिकां आसतात कसली नवरत्नां म्हणयत हर एका बऱ्यापणा वरी एक एक तीक तुज्या मुकुटाचेर परजळटा आयका मुखार तेच परी तुमी तरणाट्यानो तुमच्या वडिलांक काळजया आतां हे खंयच्या वडिलांक काळजया संवसारी वडिलांक हात बांदून आवद बसवा आवद वाल्ला बसवा वाल्ला आयतो आयतो म्हळ्यार जायना देवाच्या हिंडाक सरोवच्या वडिलांक तरणाट्यान देखून तरणाट्यांक कितें म्हळ्यार आकाय सांगलें न्ही पेद्रूक सरे म्हज्या शेळ्यांक सरे म्हज्या शेळ्यांक तिसरे फावटी कितें म्हळ्यार सरे म्हज्या बकरे म्हळ्यात शेळ्यो साद्यो वय मू बकरे बकरे उसांबळांनी रेस्टलेस हाणकोर देखून हांगा तरणाटे म्हळ्यार बकरे तरणाटपणार न्ही कित्याक कळल्याक म्हणल्यार इल्लो राग हगे मसो जिद्द बारीकपण मात्र न्ही इल्लो अहंकार देखून तुमी तरणाटे न्हू तुमच्या वडिलांक काळजया तुमी सोमेस्त लानविकाय पांगून आतां खाल जावचें म्हळ्यार लानविकाय खाल जाला म्हळ्यार भियान न्ही हांव सांगचें हांगा हांव थोडे फावटी भायर वचून भितर येताना हांगा बसले उठता हांवें बसा सायब म्हाका काय तुमी उठोवन म्हाका मानना बसा आतां उठले आसतना तूं लानवीक जायनाय ते काल म्हणटा हो थोडे म्हणटाले हांवें पयलींच्या रितीन म्हणटा जरी हे तें येता ते वॉचमॅन हे आसले बसल्यार उठताले दुसऱ्या पाद्र्या पासून कोणी उठनातले खंय ती लानवीकाय न्ही तो दिवस मान भियान तो दिवस मान भियान लानवीकाय म्हळ्यार कितें देवाची उतारां सांगता हांगा वस्ते तर वेळा केदाळ सांगता तें उतार लेविटिकस चॅप्टर 19 verse 32
लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 32 कितें म्हणटा मालगड्या मुखार उबे रावा म्हणटा प्रायवंता मुखार उठून उबे रावा आनी म्हातारे प्रायेक मान दिया अशें तुमी सर्वेस्पराक भिवन चलचें. सर्वेस्पराची पिरात आमकां आसा. आतां हांव म्हणलो न्ही आमकां जेसूची हाडिल्ले गवळी आसतना एक मानान कितें मोगान तांचे मुखार देखून तूं हांगा कितें म्हण आतां कितें लानविकाय पांगोर न्हू एकामेकाचे सेवाक जाया लानविकाय. देखून म्हज्या मिसाच्या वेळार हांव सांगता न्ही सुमार सांगता हांव दादोस काय लानविकाय ते आतां येना म्हाका ते मागीर सोसणीकाय दाळाय मोवाळाय न्ही आसा ते दादोस काय तांदूळ लानविकाय आनी निमाणे लानविकाय येता आमचे ते वाडे आनी सडे म्हणून देखून लानविकायेन पांगोर एकामेकाची सेवाक जाया. पवित्र पुस्तक म्हणटा देव हंकार्यांक पयस करता न्ही धरणीक शेवटीता. लुसिफर म्हणलें आंजाक कितें केलें कित्याक केलें हांव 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 म्हणालो न्ही कितले पटी 5 पटी हांव सरकार सरतलो ती वाचून काड आयजाया चॅप्टर 14 आनी वर्स 13-14 तांणी कितलो हंकार दाखयलो म्हण देवाचें उतर सांगता. आयजाया 14 वर्स 13-14 तूं तुज्या काळजान म्हणटलो कितें म्हणटलो हांव आकाशार म्हणल्यार हंकार आकाशार सोडटलो. देवाच्या अनेकीत राप्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन बांदतलो. उत्तरेची शिमेर आसा त्या जमतेच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो. सगळ्या मुखार हांव म्हजी बसका घेतलो मुखेल बसका. खूब आपरास उंच वयर सोडटलो. महोन्नत सारको हांव जातलो. देवाक सरी समान हांव जातलो म्हणालो. हो हंकार. देखून तो देव हंकार कितें करता पयस करता. इवन स्पिरिच्युअल प्रायड आसूं नजो भाव भयणीन आमकां आत्मीक हंकारी गर्वी आमकां आसूं नजो थंय सरी आमी घालता जाय जे मरये बरी. म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो संतोषान. म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो. थंय सरी आमचो कितें म्हणाचे हंकार नपय जायची तितून पर्यंत नाजाल्यार कितें स्पिरिच्युअल प्रायड. हांव ताजे बरी न्ही कोणें म्हळें फारीजेवान कोणा बरी न्ही सुंकागारा बरी न्ही सांग पावलां म्हळें कितें हांव आतां नितीवंत सत्यवंत बळवंत हांव आतां भाग्यवंत म्हळें कितें न्ही पातक्यावन पैकी व्हडलो पातकी हाका म्हणटात घालते ताका सुकोणी आमी सुकोणी. हांव इतल्या वर्सांत हांव न्हू हांव 31 वर्सांत हांव देवाचे उतर दिवन आसा रित्ते चलोवन आसा इतल्या लोकांक हजारांच्या लोकांक देवाची वळख दिवन आसा. तो अहंकार आनी कितलो घालतो जाता देवाचे उतर सांगता मुखार. कालत्यांक कितें करता पूण कालत्यांक आपली दया दाखयता तांकां उंच उबारता आनी कितें तांच्या कालत्यापणा वरी आनी देवाक बरें जाता. देवाचें राज प्रगट जाता. आज पदवेन देवाचें राज प्रगट जावना. जॉन मारी वियान तसले ह्या जाकाच्या खालत्यापणा वरवीं देवाचें राज प्रगट जाता. मदर तेरेसाच्या खालत्यापणा वरवीं साद्या जिविता वरवीं देवाचें राज प्रगट जाला. जेजूच्या खालत्यापणा वरवीं आज देवाचें राज प्रगट जाला. न्ही पदवेदारा वरवीं वैगिनी पळय आमच्या दोळ्या मुखार आसात. अर्द्याच्या अर्द्याक पयलें क्रिस्तांव धर्म खंय जाल्लो विस्तारलो खंय अंत्योकान मात्र न्ही ते अंत्योकान म्हण थंय गेला न्ही युरोपांत वयमू वैगिनी युरोप देशांनी वयमू. आज खंय गेला अर्द्याच्या अर्दो आज सोडून गेला धर्म. कित्याक संवसारी पदवेदारांनी ह्या रितीन तांकां चलोवन ना संवसारी पदवेन तांकां उठबस केला. आज तुमकां हांगा जायते जाणां येवंक सोडिनात. कित्याक सांगा संवसारी पदवी तांकां आसा देखून. सक्कड घालते जाल्ले जाल्यार आनी सगळ्या आमकां जी सेवा करतले हर एका सेवाका वडोली भावान सांगलें न्ही तांकां आशिर्वाद दिया. सो मी आनीक आशिर्वाद घाल म्हणटाना तांचेर मात्र न्ही कोणा खातीर तुमी मागतात मागतल्यांचेर आशिर्वाद पडटा. ऐका उत्पत्ती ग्रंथ 12:3 बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 3.
तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर हांवें आशीर्वाद आशीर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवें शिराप घालतलो. देखून आज भाव भयणीन हांव पळयतां कितले सेवक आसात खऱ्या मोगान खालत्यापणान सेवा करतल्यांक हांव पळयतना हांव तांचे खंयचेय धर्म तांचो पंगड हांव पळोवंक वचना. म्हाका बदलाक हांव सोम्याक थाजे मारिपात तुजी वळख हजारांच्या लाखांच्याक तूं दिवन आसाय सोम्या. आनी की वचून आनी की चड आनी चड करपा दी आदार दी आशिर्वाद दी आनी बॉल दी म्हणून हांवें मागचें. तेंच कोण सेवा करिना तर तांचे पासून कांय मागून कांय प्रयोजन ना. ते संवसारी पदवी अधिकार घेवन बसल्यात घट्ट निट्ट जावन पारी जेवां बरी आनी जेसुशी येतल्यांकी आडयतात. आनी जेसून कितें म्हळें ल्हाना भुरग्यां म्हजे सशी येवंक सोडा तांकां आडयनाकात म्हणून. शिसांक सांगिल्लें हे खरें शिस्त जाल्यार तुमकां आडयते नात. हे जेजूचे खरें शिस्त जाल्ले तर जेजूशी येतल्यांक कोणीच आडयते नात. थोडे कोणी उल्लेख केलो कित्याक आतां हांवें सांगलें आडयलां. काजार करिना म्हणा रेस्पेर करिना म्हणा तुमकां पुरी ना म्हणा सेमिस्टर दिना म्हणा मात्र ही सर्टिफिकेट दिना ती सर्टिफिकेट दिना म्हणा. आज भाव भयणीन जेजूसाची निमाणे आमकां वचोंक आसा कोणासाची तांकांय वचोंक आसा कोणासाची. ही भिरांत तांकां ना. ही भिरांत तांकां ना. हांवें वसाचें म्हज्या सांगता हांकां सगळ्यांक घेवन वसाचें म्हणलें तांच्या मतीन ना. तुमी तांकां घट्ट धरला. देखून तांकां सांगतात कालत्यांक आपली दया दाखयता. देखून देवाच्या बळवंत हाताकाल तुमकांच तुमी कालती करा. आतां देवाचो बळवंत हात कोण म्हज्या जायते उजव्या हातान हांव तुमकां कॉल धरता. देवाचो बळवंत हात कोण जेजू. देखून तो ताच्या उजव्याक उबो आसा बसून आसा देवाच्या उतर सांगता मागीर आयको मेळटलें. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 19 वाच. मार्क 16 वर्स 19. अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजूक सर्गार उबान घेतलो आनी थंय देवाचे उजवे कुशी ताणें बसका घेतली आनी तो जावन आसा देवाचो बळवंत हात. तो तुमकां उखल धरतलो. देवाच्या बळवंत हाताकाल तुमकांच तुमी कालती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. वयर उबारतलो. कोण वयर गेला? तो एकलो गेला. खंडीत मू शुअर मू कितले दाखले आसात. हाज्या पयल्यान जायते दाखले तुमकां काडून दिल्यात. निश्चित केल्ल्या वेळार तोय तुमकां वयर उबारतलो. खंयसर हांव आसा थंयसर तुमकांय हांव आपोवन व्हरतलो म्हूण सांगलां की ना ताणें. आनी सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. परतो सांगता तुमचो हुस्को तुमची कंत बेजार आहे सगळी ताचेर सोडा. कोणाचेर? जेजूचेर. कित्याक तोच तुमची जतन घेता. मिसाच्या सुरवारीत सांगले न्ही कोणें तुका सुटका दिल्या सोडवून दिल्या. कोणें तुका आज तारान दिला. बरी खबर कोण? तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आज आमकां हें सकट लाभलां तर हाका कारण कोण? म्हजी खंत तुमची खंत आमची हर एकल्याची खंत बेजार येता न्ही आपणाचेर घेवन आमकां सुटका दिल्या सोडवून दिल्या धैर्य दिलां बळ दिलां. देखून सगळो तुमचो हुस्को ताजेर. देखून म्हजो हुस्को आतां तुमकां चलोवन व्हरता म्हजो हुस्को म्हजेर न्ही ताजेर म्हजी पुरासां ताजेर घालता तोच दिता. आतां निरंतर 8 दीस भोवमान पुरासन आसा पूण ती पुरासन ताज्या हातांत घालतना तो उबो रावतना पुरासन भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा दिता सेवा करता. पुरासन भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा दिता. कित्याक म्हजें वजें ताचेर घालां म्हजी कंत ह्या बेजारा कितें पुरासन ताचेर घाल्या. तो तुमकां कितें दिता? सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. कित्याक तोच तुमची जतन घेता. तो जतन घेता. भाव भयणी धैर्य दिता बळ दिता गिन्यान दिता समजून दिता जाणवाय दिता उर्बा दिता उमेद दिता तुका सुटसुटीत करता. मुखार ऐका. जागी जाया पूण जागी जाया. ह्या सेवेंत आसतना इल्लें पळया न्ही न्हिदून पडो नाकात म्हणटा देवाचे उदक. जागी जाया जागृत रावा. हें सर सुवार्ता चड आनी चड प्रगट जातना तुजो मुजो आमचो वैरी दुस्मानी तयार आसा. कसो तयार आसा आतां ऐका. तुमचो वैरी देवसार गरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचे म्हूण सोदून ताणें गिळ्ळा. हांगा खाण खावंक दिना तो पिवंक दिना हांगा येवंक दिना गिळ्ळा ताणें.
आनी कोणा मुखार गिळटा तुमी सारकें चिंतून पळया कोणा मुखार एकूच पुटी येवन पळय आवरायल्या बरी हांगा लोकांक पळयतना ओ आनी नांव काडलें आनी हें केलें हाका तशें बरें केलें ताका गूण केलें कॅन्सर बरें जालें कुडीक संबंद जालें तो बरें दाखयता आनी तो गिळटा साबार जाण कुडीच्यो गरजोकान येवन येतात साबार सेवांक अशी थंय सैतान राखोवंत आसा कित्याक म्हळ्यार तो अजाप करूंक शकता की ना उगड्या म्हणजे बुकांत 16:14 कितें म्हणटा एस्ते आत्मे अजापां विजमितां करन दाखोवचें म्हणटा एका उगड्या म्हणजे बुका 16:14 एस्ते आत्मे अद्भुतां करून दाखयतले देवसार आनी ताळणी म्हणल्या विशयान हांगा शिकोवन दिता तुमकां हांवें सांगलां आतां भाऊ एंड्रू बरेंकर तुमकां तिलसिता ताणें पयलें संवार करचो आमच्या कुडीचेर देखून खंय रित्यो जातात व्हडले व्हडले सेवाक म्हणटात पळय खंय लोक धांवता खंय कुडीच्यो गरजो तीर्सातात खंय पिडा गुण जाता खंय सर तांकां पळय विजा मेळटा खंय सर तांकां काम मेळटा खंय तांचे बिजनेस सफळ जाता तांचे बिजनेस सफळ जाता आमचेय बिजनेस सफळ जाता वय की नाही पळया आज संवसारार विस्तारल्या ते थोडे तुमी युट्यूबार पळया त्या नायजेरियन तांणी असो तुमी चिंतूंक सयत वचना $3,000 मिलियन डॉलर्साची इगर्ज बांदतात खंय $3,000 मिलियन 3,000 मिलियन कित्याक म्हळ्यार तितले बिजनेसमॅन ते पुरे बिजनेसमॅनान बिजनेसांत वयर जाल्यात देवसार जेजू वयरवन गेलो वय मू खाल जाल्लो जाल्यार सकला घालतालो आज बिजनेसमॅनाक वयर व्हरता देवसार ह्या सेवका मुखांतर आनी एक दीस धडल्ला करून पडटले चड वयरच्यान पडटा चड मार वय मू तिक्के वयर आसतना पडल्यार उठी येत वय की न्ही साबार जाणांक कळीत ना भाऊ हें कॉशन म्हणटा हांवें जागृत देखून तूं कसो येता तो गरज घालतल्या सिमा बरी कोणाक गिळचें म्हूण सोदून भोंवता कितल्या जाणांक ताणें गिळ्ळा परस म्हाका सांगलें 2 म्हयने आतां न्हू ती आतां तांच्या स्टेटसार पयलीं आमचेच उतार आसताले आनी परत आमी धाडलेले पळय आसताले आतां ना आतां आनेका भावाचें कोण पळय अजापां करता विजमीत करता ताजेंच उतार येता खंय ताकाच मुखार दवरून स्टेटसार घालां खंय आनी 2 म्हयने आतां आमच्या संपर्कांत नात पूण तांकां जावं दी तांच्या भुरग्यांक जावं दी बरें जाल्लें इतल्या वर्सां जावन 1-2 वर्सांनी साबार वर्सां जावन पूण आज सैतानान तांकां गिळ्ळां बेगीच तांकां कळटलें गरज घालतले सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हूण तूं सोदून भोंवता भावार्थान तीर राव तुमी भावार्थान तीर रावा ह्या संवसाराक पळोवन संवसाराची कितें म्हणटात व्हडल्यो आशा घेवन कितें जातलें एक दीस हो संवसारान ताच्यो वंदोन्यो अंतरतल्यो पूण देवाची खुशी करतात देखून हांगा देवाच्या खुशयेक काल्तिमान घालून तुमी भावार्थान तीर रावा आनी देवाची खुशी कितें तुमी संवसारांत हांगा बरें करून खावन जेवण माजा मारून जियेचे म्हणून देवाची खुशी कितें ताणें धाडलेल्या ताच्या पुताक जेजूक वळखून खंयसर तो आसा थंयसरी तुमी येवन पावा जाय सर्गीचे राज तुवें आमी जोडी जाय म्हणून देखून तूं जागृत काय बावरतान तीर रावून ताका तुमी मुखार रावा सैतानाक मुखार सैतानची कामां कुतांत्र्यो जाणा जाया आनी संवसारान सगळ्यान शिंपडलेल्या तुमच्या भावा भयणीकी तसलेच कश्ट सोसूंक आसात म्हूण उगडास दवरा पळय न्ही शिंपडलेल्या भावांक कितले कश्ट आसात हेरांचे कश्ट पडटा तेय उगडास दवरा पूण तुमकां जेजू क्रिस्त थंय ससनाचे महिमेक आपोवणें दिल्लो देव सर कुरपेचो दातार ऐका जेजू क्रिस्ता थंय कोणा थंय आनी कसले आपोवणें दिला ससनाचे महिमेक आपोवणें दिला देखून ह्या संवसाराची महिमा आमकां नाका जाय गी आमकां कसली महिमा जायची सदां काळ उरची बाळची मेळचें तें जिवीत महिमा आनी कोणा मारिपात देवान दिला जेजू क्रिस्ता मारिपात तें दिला सर्व कुरपेचो दातार थोडो काळ तुमी कश्ट सोंसल्या उपरांत तुमकां नव्यान समाधान दितलो जेजून कस सोसून न्ही ताका सर्ग मेळिल्लो शिसांनी कस सोसून न्ही ताका सर्ग मेळिल्लो वय मू आमकां ते कस सोसल्या उपरांत आमकां नव्यान समाधान दितलो आनी तुमकां तीर आनी घटकन स्थापीत करतलो भावार्थान तीर आसतना कश्टान ती आमी आमचो भावार्थ दंडाळ नासतना आमी आसा तर आमकां आनीक घट करतलो न्ही आतां मनीस म्हणजे न्ही इल्ले इल्ले म्हणटात ते कराट्यान करचे दीस वेता वेता ते मोव जातात की घट जातात आतां बॉडी बिल्डर जाले दीस वेता वेताना घट जातात की मोव जातात तरी आमी देवाचें उतर आयकोन दीस वेता वेताना मोव जायची घट जायची खंयच्यात
भावार्थांत गडसायचे. ताका महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससना. तुजो भावार्थ घट जाता ताका महिमा जातात. भाव आमी भावार्थान मेळ भावार्थ कोणा ते जेजू भावार्थ दवरलो म्हणटाना कोणा महिमान जातात? बापाक महिमा जातात. एका घडी की ससनाच्या ससनाक महिमा. देखून आमचो भावार्थ तीर उरला जाल्यार आमी हर एक घडी कोणाक महिमान दिता? बापाक महिमान दिता. देखून निमान ना मान कितें म्हणटा सांपावल पेद्रू म्हजो विश्वासी भाव म्हणून हांव लेखतां त्या सिल्वानाची कुमकीन ही थोडी उतरां. आतां सिल्वानाक पेद्रून कितें म्हूण लेखला? भाव म्हूण लेखला. पळय सिल्वानाक विश्वासी भाव. निजाय की कोण पेद्रू हांगा वडील वैमू आत्मीक वडील की न्ही सिल्वानाचो. पूण ताका कशें लेखता? शीस म्हूण लेखिना, भाव म्हूण लेखता. पळया आनी ही थोडी उतरां हांवें तुमकां बरयल्या. हिस्स देवाची नीज कृपा म्हणून उतरांनी रुजवात दिवन तुमकां दैर दिवसोस म्हजो इरादो. भाव म्हूण लेखता ही कृपा. ओ म्हजो भाव, ही म्हजी भयण, ओ म्हजो पोत, आत्मीक दू म्हणून लेखची ही कृपा जावन आसा. कृपा असल्यार मात्र तो संबंध भाव भयण खरो संबंध, आत्मीक संबंध आमी जोडटा. तर हे कृपेन तीर रावा. कृपेन म्हळ्यार असल्या संबंधान तीर रावा, असल्या मनोभावान तीर रावा. एटिट्यूड म्हणटा एका घडयेक न्ही केदाळ वचू. देखून आमी हांगा केदाळ मागतना हांगा सुखान आसतना आमी टिमान मागता आमच्या दैवी कुटुंबाचेर, आमच्या दैवी कुटुंबाच्या सहसान्यांचेर, भाव भयण्यांचेर. हर एकल्याक दैवी कुटुंबात आमी कितें म्हूण लेखता? भाव आनी भयण म्हूण लेखता. ह्या संबंधांत तुमी तीर रावा. आनी माने तुमचे बराबर विंचून काडलेली बाबिलोनांत आसा ती पवित्र सभा तुमकां सन्मान पाठयता. आतां ही विंचून काडलेली पर्सा जावन आसा पवित्र सभा. हाज्या पयल्यान सांगलां कोण पवित्र सभा म्हळ्यार क्रिस्ता सवे पवित्र जाल्ली मात्र पवित्र सभा. आनी हांगा कितें म्हणटा पेद्रू? तुमचे बराबर. आतां तुमी भावार्थांत आसात, तुमचे बराबर कोणाक विंचून काडला? कोण सुम्याचे एकवटांत आसात. एक हिंड वडल आयकला मू देवाचो हिंड. ह्या हिंडाचे कोण सांजे जावन आसात ते कितें जावन आसात? ती जावन आसा पवित्र सभा. आतां देवाच्या हिंडान नातलेले पवित्र सभा गी जावन मनशान केल्या पवित्र सभेन ते आसात. वडोली भावान उल्लेख केलो. क्रिस्तांव म्हणले जायते आसात, पूण क्रिस्ताची म्हणली थोडींच. रुंद वाट्यान चलची जायती आसात, अशीर वाट्यान चलची थोडींच. देखून हांगा पेद्रू सांगता तुमचे बरोबर विंचून काडलेली ती पवित्र सभा बाबिलोनांत आसा ती पवित्र सभा तुमकां सन्मान पाठयता. आतां सन्मान काल ह्या पवित्र सभेक न्ही, कोणच्या पवित्र सभेन ती जेजू एकवटलेल्यांक तोच सन्मान, तोच मान. तुज्या म्हणजे आमच्या मतीन तसो आसाचे जावं. पूण हांगासर आमी देवाचो हिंड जावन सांगाता मेळटा. हेर जाग्यान ते मेळनात की ते देवाचो हिंड जावन सांगाता मेळटा. तांकां तोच सन्मान. जावं ते हांगा नात. आतां मलयाळी भाशेन थंयसर देवा तो उतार आयकत आयल्यांक हांगा येवंक जाताय. फॉर एकल्यार म्हाका फोन केलो, अशें म्हाका थंय रितीर येवंक जाय. कन्नडांत उलयली. हांवें सांगलें हांगा कोंकणीन मास चलता, कन्नडांत चलना. हौदा ब्रदर, आगो तरी कन्नड जाली. हांवें सांगलें कन्नडांत थंय चलता. ताका बरें करून कन्नड जावच्या जाग्यार तर धाडलें हांवें. थंय वचनाका म्हणून. आतां तिका खाली कन्नडा मात समजता, खंय कन्नडांत रिती जाता थंय धाडलें. खंय मलयाळांत रिती जाता थंय मलयाळींक धाडा. खंय आनी खंयच्या भाशेन पळय समजना. आतां इंग्लीश भाशेन हांगा कोणाक हांगा कोंकणी येना आनी खंयच्या भाशेन इंग्लीश मात येता जाल्यार खंयसर इंग्लीश जाता थंयसर धाडा वचून तांकां देवाची. ह्या अगोस्ती रेतीरेंत आतां इज्रायल आसलेल्या एका भयणीन दोगां भावांक धाडले. फादराबाचे दोग भाव ते. आनी पयले पटी तांकां आराधना वेळा एकला सांगलें हांव तामिळनाड गेलां, केरळा गेलां, आंध्रा गेलां, बॉम्बे गेलां, गोंयांत गेलां आनी जायत्यो रितीर हांवें केल्या. आतां खंयसर अशें समजोवच्या रितीन देवाचें उतर म्हाका मेळिल्लें ना म्हणून उबे रावन वडल्यान. आनी एकलो ताणें वचून फाटीं जाप गेल्या. तिणें म्हाका तो वॉट्सॅपाचेर मॅसेज गेल्या. ताका इतली बरी जाली, इतली स्वता मिस्टर गूड ताका कळ्ळी जाली. पयले पटी ताणें देवाचें उतर आयकून देवाक वळखलो फादर म्हणाली ती. तिका आमी संतोश पावाचे भाव भयणीनो. खंयसरी वचून ताका जेजूची वळख जावन दी. जेजूच्या एकवटान तो या ती येवन दित. ही जायची तुजी म्हजी आमची आशा. आनी निमाणे म्हजो पूत मार्की तुमकां नामान करता. पळय न्ही आतां मार्का कितें म्हणटा? कित्याक पूत म्हणटा? प्रायेन तो ल्हान पुता सारको. सिल्वानाक भाव म्हणटा कित्याक तो प्रायेंत तितलो मार्का तितलो ल्हान न्ही, भुरगो न्ही. मार्का तितलो, मार्क तरणाटो. देखून तो हांगा पयलें सांगलें युवा जाणांक तरणाट्यानो तुमच्या वडिलांक काल जाया. हांगा सिल्वानाक पेद्रू कितें म्हणटा? भाव म्हूण लेखता. देखून आत्मीक कुटुंबांत बापा सारको आसा, भावा सारके आसात आनी भुरग्यां सारकीं आसात की ना.
भुरग्यांक बाळा भांगारा पुता म्हणल्यार कांय सूख ना. ह्या तुमच्या वनी प्रायांत ल्हान आसल्या भावा बाये म्हणल्यार कांय सूख ना. आत्मीक कितें म्हणटा आत्मीक संबंध कसो तुमच्या कुटुंबात संवसारी संबंधान तुम्ही ते पुराय एकामेका वळखतात. आत्मीक संबंधान तसलो संबंध देखून जेजून समाजाच्या स्त्री कितें म्हळें हांगा गो म्हळें न्ही. कितें म्हळें बाये म्हळें आपल्या आवय कितें म्हळें कितें गे म्हळें गे तुजें कितें आयकोवचें गे म्हळें गे कितें म्हळें बाये. आनी कुर्सा म्हणान कितें म्हणालो तूं कोण गो म्हाका सांगूंक म्हळें गे कितें म्हळें स्त्री वो तुजो पूत आनी पुता कितें म्हणालो ही तुजी माता. देखून आज बाबा आत्मीक संबंधान असलो एक संबंध आमी जोडीचे. आनी त्या मात निमाने तो कितें म्हणटा हो संबंध आसल्यार मात्र कितें म्हणटा मोगाच्या उम्यान एकामेका नामान करा. एकामेका मोगाच्या उम्यान नामान करा. क्रिस्त सवय असलेल्या तुमकां समेस्तांक समाधान लाभो. आमीन. हे सकट कशें साध्य जाता आयच्या शुभ वर्तमान काल 5 मिनटां आसात हे सकट साध्य जाता देवाच्या उतरा मुखांत. ऐका देखून जेजून कितें म्हळें मार्काचो वांजेला स्वर 16:15-20 वाचून काड. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सव देशांनी वसा. हो संबंध आसा करूंक हे देवाचो हिंड तयार करूंक देवाची अशी वळख दिवंक क्रिस्ताच्या एकवटांत हाडूंक वसा सगळ्या संवसाराच्या पोंतांत पोंत पर्यंत वसा आनी संवसाराच्या सव देशांनी वसा आनी सर्व रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. सुवार्ता परगट जाल्यार मात्र हो संबंध आसा जाता. आतां आमच्या मदें हांगा दैवी कोट आमी आसा जालां तर कशें तुमी कांय मेंबर जाल्यात गी हांगा रेजिस्टर जाल्यात गी नांव दिलां गी ना. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या वरवीं आमी क्रिस्ताची जाल्ल्या वरवीं वयमू हो संबंध आमकां आज लाभला. सुवार्ते वरवीं जो कोण सत मानिना ताचेर केस्तीचे फर्माण पडटले. सत मानतेल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. सत मानतेल्यांक हें जिवीत. आतां देवाचे उतर सत मानलेल्यांक हें भाग वयमू. आतां तुमी इतले जाणांक एकवटल्यात वयमू सत मानलेल्या वरवीं. आतां सत मानिनातलीं जायतीं आसा तांकां हें फावो जालां गी अशें बसून आयकूं हें शांत समाधान वो संतोश आनी तांकां हो भावाट बरोच पातीन विश्वास तांणी सत मानूं ना देखून तांकां मेळूंक ना. हांवें तुवें आमी सत मानला देखून हें आमकां मेळना. सत मानतल्यांक असर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नावी ताजे नावी ते देवसार सोडयतले नव्या भासांनी उलयतले. आज आमी देवसारा बी येता गी पिढे शिडे बी येता गी विकाळ जीवदाळेंक बी येता गी. कित्याक कोणाचें नांव आमच्या मुखार आसा कोण आमच्या सवय आसा कोणें आमकां धैर्य दिलां कोणें आमकां बळ दिलां कोणें आमकां सकत दिल्या कोणें आमकां पदवी दिल्या. ह्या सर्वाचेर पिडेचेर सैतानाचेर आनी खंयच्या रचनेचेर देखून वीक पी येल्यार सोरोप हातान धरूंक शकतले. सोरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसले वीक पी ते पियेतीत जाल्यार तांकां ते बाधक जावचे ना. म्हणजे क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्या उपरांत तुका खंयचेच बाधक हाडूंक शकचे ना. कित्याक क्रिस्ता सरशी येवंक सैतान तरतरता मात्र न्ही क्रिस्ता विरोधी कोणी असल्यार तांकां येवंक क्रिस्त सोडिना. कित्याक तुज्या भोंवतणी कितें घाल्या जॉबाच्या भोंवतणी वोंय घाल्ल्या बरी देवदूतांचो कितें म्हणटात देवदूत तुज्या भोंवतणी मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक वोंय घाल्ल्या भशेन तुका राखतात आनी सांबाळटात. आनी पिडेस्तांचेर हात दवन तांकां ते बरे करतले. अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजूक सर्गार उबान घेतलो. आज पळय आनी बाबा सर्गा वेच्या पयलें ताणें निमाणे आतां पळय मरच्या मनशाचें निमाणे उतार भोव मोलादीक वय मू आनी म्हत्वाचें वय गी न्ही. हांगा जेजू पळय आनी सर्गा सोडून वेच्या पयलें जाय जाल्यार म्हत्वाचें उतार दिलां. म्हणजे उतार सत माना तुमकां सुटका पिडेता तुमकां सुटका मारेकार जीवदाळ येता तुमकां सुटका सैतानात तुमकां सुटका कितें तुमच्या जिवाक बाधा काडटा त्या सर वस्तूंत केदाळा ताका आमी म्हणजे ताजे उतार आमी सत म्हणून मानून घेतल्यार आनी माने विसावी बोळ. पूण ते 11 जण भायर सण वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले. कितें प्रसंग करूंक लागले आनी सोमी तांचे संगता वावुरलो. ते प्रसंग करूंक लागले. कितें प्रसंग करूंक लागले वासा एफेस घरां पयल्या पतांत आनी हांव वचपा 3:4-6 ऐका. ही जायची तुजी म्हजी आमची कितें म्हणटात हो जायचे आमचो वावर आमची मिनत ऐका. एफिशियन्स चॅप्टर 3:4-6.
हे विशीं तुम्ही वाचताना क्रिस्ताच्या गुटाची समजणी कितले संपूर्णयेन हांवें घेतल्या म्हूण ही समजणी क्रिस्ताच्या गुटाची समजणी सगळीच्या रासाची समजणी कितले संपूर्णयेन हांवें घेतल्या म्हूण तुमकां कळीत जातलें आदल्या काळार खंयचेच संततीक कळीत करूंक नातलो हो गूट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरकत्म्या मारिफात बागेवोन दमदुतांक आनी प्रवाद्यांक उघडला न्ही वो गोट पयलीं कळीत आसलो गी आतां म्हणजे तुमकांच विचारा तुमच्या आवय बापायक कळीत जाल्लें गी आजी आजयेक पुर्वजांक मालगाड्यांक पण धर्मदुता मुखांतर त्या दाळा तांकां कळीत जालें प्रवाद्या मुखांतर आतां हांवें सोम्याच्या सेवका मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां कळीत केला देखून होस्त तो गुट सुवार्ते मारिफात परत्यान देवाची कथा सांगता होस्त तो गुट सुवार्ते मारिफात सुदेवा सोवे हेर जातीची देवाच्या दायजाची सहावारीसदारा गोट सुवार्ते मारिफात न्ही केवळ जुदेवांक मात्र सहज जातीच्यांक सर राष्ट्रांक सहज जनांगांक थानी सुटका सोडवून जोडी जे कोणा थंय जेजू थंय कित्याक जेजू आसा तारोक सगळ्या मनशाक असो सोमी सगळ्या मनशाक असो सोडवणदार सगळ्या मनशाक असो हें सत केवळ आमी रुजू करूंक शकता परगट करूंक शकता मात न्ही ह्या सता वरवीं मात्र हें सत मानून घेतलेल्या वरवीं मात्र आमी देवाचो हिंड जावंक शकता देखून आमी त्या हिंडांत आसा हेरांक ह्या हिंडांत हाडूंक देवान दिलें मिसांव धैर्यान मुखारसून व्हरूंक तसो देव तुका आनी म्हाका आमकां कृपा आदार आशिर्वाद दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भेटेतावे गाणे बापा उद्या वैनाची भक्ती समर्पितावे गाणे मोगाची गाणे का संगी भेटता स्वीकार करून पावन कर भेटोनी आमची स्वीकार कर पावन कर गाणे ही आमची मोगा सोरोकाचा तुका भेटोची सर्गीच्या देण्याने भरजेली आमची कृपा दे जीवच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कर गाणे ही आमची मोगा सोरोकाचा तुका भेटोची सर्गीच्या देण्याने भरजेली आमची कृपा दे जीवच्या जिणी मोगाची. मुझ्या भावानो आणि भयण्यानो मुझ्याने तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानताच असल्यान जावं तुम्ही मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्याने केपळच्या बेचाद आवाज सर्वीस पावस मानून घेऊ. सर्गीच्या मोगळा बापा तुझ्या एकल्यास पुता या संवसारांत धाण तो जावन सामसो सोमे सडवानदार म्हणल्यार ते सत त्याच तुझ्या उतरा मुखान तुवें आमकां रुजूकन दिलाय त्या सताचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक ह्या सतांत हेराणी येवंक तुझ्या हिंडांत सर्वंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुझे पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराचे उबारता सर्वेस्पो राक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व काळीन सर्वंतांच्या जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासोंक फावो ओखाय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंदन उगड्या पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तान सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नवी
जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यांत धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरां सोसूंक वेचार दिता उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तसे बरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत समेज मनशां पासून तें वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावट तस गोट परगट होया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जीवच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपीन उडास करता हांव जिविता सोंडोय सडवणची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूं तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता जेजूची कुडान रगसवतले आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराके प्रिती म्हणजे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुज्या पुत्र क्रिस्ता समेज सोडून दामवळ काल्ल्या बावट तसो आमचो बावट घट कतीर कर त्यास एक वाटन आमी जेशें कर त्यास उजवाडान आमी सालाशें कर आनी त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्यासर आमच्या भाव भयणीची तूं काकूळत कर तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कुवामरी देवाच्या सांगाती बगेन धर्मदुतांनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्तां तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तोताळ्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर तेज्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले तळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसक्याच्या आशांतले मारे कारकेचे पेडेशिडांतले सर तेज्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तुजें सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमतीक आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी मी जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान रगत आमी संक वेता हांव तेमच्या जट्यान कॅस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वकात तेंसा फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या देव म्हणजे भितरूनचे म्हाका फावना पूण तुज्या कासत्रान म्हाका भलायकी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन जेजू मोजो मोगाचो सूर्यो जेजू मोजो शांतीचो दर्यो जेजू मोजो मोगाचो सूर्यो जेजू मोजो शांतीचो दर्यो ताची बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना ताची बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेणे
mozo papieliso Jezu mozo devaci sheli Jezu moji disaci sauli Jezu mozo devaci sheli Jezu moji disaci sauli Tace bori konina Tace sarko mensona Tace bori konina Tace sarko mensona Sădans mozo papieliso Sădans mozo papieliso Jezu mozo genesozo Jezu mozo colindoso Jezu mozo genesozo Jezu mozo colindoso Tace bări konina Tace sarko mensona Tace bori konina Tace sarko mensona Sădans mozo papieliso Sădans mozo papieliso Jezu mozo सर्वांको बरो Jezu mozo सदा काळीरो Jezu mozo सर्वांको बरो Jezu mozo सदा काळीरो ताची बरी गोणीना ताचे सरको मिळसोना Tace bori konina Tace sarko mensona सदांच मोजो पातयेणेचो Sădans mozo papieliso Sădans mozo papieliso Sădans mozo papieliso प्रार्थुया बापा आज तू आमकां तुज्या हिंडांत आण दवरलाय तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मुखांत आनी सताच्या त्या उतरा मुखांत आमी तुज्या हिंडांत आसलेल्या बरी आमच्या हेर भाव भयण्यांनी कोण ह्या संवसारांत दुस्पटल्यांत ह्या संवसाराच्या आशेक लागून तुज्या तान पयस गेल्यांत तांकां बेगीनसर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत आनी तुज्या सताच्या उतरा मुखांत तुज्या हिंडांत तूं हाड हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर तशेंच सांगासर येवन जेजू कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत असल्या सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो हो सोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानात तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार